मनोवृत्ती त्या हिंत तुका भांगरा कामा येताना आत्ताही सांगताची भांगरा कामावच्यो नका तुका चेली दिनाची भटपण करू नका चेली मेळना जागृती जलती किती एक मोग खंयचे आमगेली कुलवृत्ती वयरी ताजे खातीर आमी आयल्या की तशीची आमगेले पॅनलिस्ट तेंगेले आतां सांगतो तशी केनूट माम वाच दाखयतो असं टाईम जाले पुराणाक आणि वच्चो म्हणून दिसतो जाल तितले बांधून हांग दवरचे तितले प्रयत्न करता जैकर सहकार दिवका म्हणटा तशीच आमगे सांगत उपस्थित आसाची श्री प्रवीण नायक माम हांणी चपटेकर समाजा तुका आयल्याची हांगेले कुलवृत्ती ಬಗ್ಗೆ ಕಂಚೆ ಮನ ಉಲತ್ಸನ ರುಂಕ ಕಾಮ आणि ಬೇಕರಿ ಖಾದ್ಯ ಅಸಲ್ಪುರची कुलवृत्ती ಬಗ್ಗೆ विशेष माहिती घेण्यासाठी तेंगेलो टेर लायक उलोवचे आसा तशीच श्री प्रशांत आर दैवज्ञ माम हिनी हावेरी दाखोवन आयल्याचे हेंगेले भांगऱ्या कामां शोरूम आसा तशीच महेश नायक चारोडी हांणी रुंका काम बट नाजूक रुंका काम कशी करून पळया मुखार येवचें आसा तशीच श्री सुरेश बाळेगामाम हांणी दिनसी व्यार करनो आसांची तशीच श्री अशोक कासरगोड माम हांणी खारवी समाज कसान काम केवण अवतार देन फस्टाक पॅनलिस्टन निमगे तसं ना मसली मारचे काम म्हणाले पळया कशी आसा केवण तशीच श्री प्रभाकर नायक माम कुडबीन समाज तुकोन तशीच श्री नागराज खारवी माम हांणी मीनुगारिके मासली मारची कामाची अशी तेंगेले एक कुलकसब ಬಗ್ಗೆ आमी सांगता वच्चे वयता आतां पयले पॅनलिस्टाक हांव आव्हान करता पयले पॅनलिस्टाक आमी पयले नांव काडल्यार आमगेले प्रवीण नायक माम हांणी रुंका काम करचे हेंगेले कुलवृत्ती म्हणून सांगिल्लेची आतां तशी सांगले मस्तीतली कुलवृत्ती चेंज जातो आयला आतां ओरिजिनली 1000 वर्षे फुडें कसल करतो त्याचे करता म्हणल्यार जायना कसं कळण बरें देश काल अनुसार सही खंयचे देश खंयचे वातावरणाक खंयचे काम केल्यार पोट भरतकी तें काम करचें नव्हे तशी हें काम पुराची चेंज जातो आयला तशीच हिनी रुंका कामां तेंगेले पॅशन तेंगेले कुलाच पॅशन म्हणून सांगिल्लें आसा प्रेम माम फुडें रुंका काम करतलींची आनी आतां रुंका काम करताची फुडें एक रुंका काम करताले म्हळ्यार कार्पेंटर म्हणटाची रुंक सोदून ते निवाळ आसकून पळोवन मागीर नंतर तितूंत हें परत घालून नायस करून तशे प्रकारचे आतां तशी न्ही रुंकय मेळटा प्लेवूड अंगडी मेळटा इतलें सुलभ जावन गेला तशी ते एक तसले लायक रुंका काम येयल्यार की मेळतो नाचे आतां पुराय प्लेवडारी कातरोचे अणसोचे नव्हे तशें जाला तुमी हेजे बगी एक कसो विशय सांगताचे आमगेले चपटाकार कम्युनिटींतू म्हाका एक कुलकसब विशयांतू सांगता म्हूण जाल्यार हांव 3 बायफर्केशन्स कोरको जाता एक म्हळ्यार मामाले प्रश्नेक उत्तराक हांव स्वल्प वेळान येता जाल्यार कुलकसब विशयांतू आमगेले डिविजन्स कशे आसा कसले खातीर जत्तर आसा म्हूण सांगून घेवन सांगता म्हूण जाल्यार हांव 3 डिविजन कोरता आमी गोंयांत देखून येयले मनशां जाल्यार येतना थंय सेटल जावन जातना कशें जालें म्हळ्यार केल्या वजन उडपी फुडले सावथ कॅनरा डिस्ट्रिक्टाचे पार्ट उडपी आनी नॉर्थ कॅनरा एक सेक्शन जालें दोनीचे मंगळूरांतू बंटवाळ आಮೇಲೆ पुत्तूर आनी मूळूर सायड तें एक जालें तशीच सकयल चमकलेले कासरगोड म्हळ्यार मंजेश्वर कासरगोड डिस्ट्रिक्ट मंजेश्वरा सुತ್ತಮುತ್ತ सेटल जाले तशें आसतना आमगेले उडपांत आशिल्ले जेन्ना बडगी कामाक तितली इम्पॉर्टन्स दिनी तांणी कसो इम्पॉर्टन्स दिल्ली म्हूण सांगल्यार मेस्त्री कामाक एक बिल्डिंगा कन्स्ट्रक्शन जावचें आसा वय म्हूण जाल्यार ते अंतू सिमेंटा काम म्हणून खंय सांगताची ताका कॉन्सन्ट्रेशन केलें एग्रीकल्चर आशिल्लें एग्रीकल्चर पुरो जाणां करताची तें आमी सोडया ताजे नंतर मंगळूरू सुತ್ತಮುತ್ತ आयली वय म्हूण जाल्यार हे बेकरी खाद्य म्हूण सांगून मामान सांगलें एक्चुअली ते बेकरी खाद्य न्हय तें आमी पुट्टू आपा शेवई आनी चाक्कुली उंडो सुक्रुंडो
असल कोण घेवन विकता आशिल्ले खंय विकता आशिल्ले म्हूण सांगल्यार हे चाकुली उंडो सुकुरुंडो कोर न्हू बायल मनशान कोर दिवचे दादले मनशान हे खेळू नाटक असल कडेन रात दीस सगळे रात्री ते राबून घेवन वेळार कोरून घेवन सकाळी वापस वचे तशी एक क्रम आशिल्लो. आतां ताजेर एक हे पुट्टू आप आनी शेवय ते करचें कशें जालां म्हूण सांगल्यार घरल्या कोर न्हू सांसान संस्थेक म्हळ्यार सांसान हॉटलांक तांकां हांकां हळ्ळेंत दिवचे ते एक क्रम आशिल्ले. ते दोन टायपारी कुला कसो कोर आशिल्ले. तेचे आमी मंजेश्वराचे चमकल्यार मामान सांगिल्लें म्हणके बडगी आशिल्ले. बडगी इवन हांगा सावथ कॅनरा डिस्ट्रिक्टांत केलो कॉर्नर्सांत पुरो आशिल्ले. मंजेश्वरांत आनी स्वल्प नॉर्थ ते कडेन करचें वय म्हण जाल्यार व्हेरी गुड आर्टिस्ट हू कॅन डू द वर्क म्हळ्यार त्यांनी तांगेले चिरणिके काम म्हणटाची ते चिरणिके काम कोण घेवन करतले आजीकय मंजेश्वरांत सुತ್ತमुत्त आजीकय आसाची बंटवाळा कडेन पुत्तुरा कडेन आजीकय आसाची तांकां म्हळ्यार आमी सोदूं का तांणी चिरणिके काम म्हूण सांगलें आयच्या दिसाक पिल्लर कोरका म्हूण जाल्यार सुलभ हे काम न्हय तें ताका की आतां मेशीन आयिल्ले निमित्त तांकां सुलभ जाता जाल्यार ताणें हातान करचें कामाकय ते मेशिनार करचें कामाकय रात दीस आसा. ते हातान करचें काम कशें आसा म्हूण सांगल्यार ताजी चंदाई विंगड तशें एक कॅलवजन आसाची आमी सोदून काडूं तांकां तशी ते कामय आसा. म्हाका म्हगेल्या अम्मान सांगेल उडूक आसूं कितले बद्द कितले पट्टी म्हूण सांगून घेवन फुडल्या मालगड्यान कोणा जेवा पळयलें आनी सांगता म्हळ्यार आमगेलें मंजेश्वरा देवस्थाना तेरू म्हळ्यार त्या एरियांत आमी बडगी जावन काम करनाशिल्ले तेदना मंजेश्वर देवस्थाना तेरू जावका म्हूण जाल्यार तेदना आमगेल्या अम्माल अज्जान एक बड्ड घेवन सुब्रह्मण्य देवस्थाना वचून ते ताजी म्हाजी एक हातांत आशिल्ले एक बड्ड दोन चमकताना ताजे बड्ड्या लेखान देवस्थाना लॅक 13 लाख काण घेवन येवन ते घरल्या सुब्रह्मण्या दाखोवन मंजेश्वर तेन्ना चमकून येवचे मात्र ते बड्ड दोन येतना ते बड्ड्या तागेले मापार कितली एक झर्न गेला पळय ते चमकून येतना ते झरलेले इतले त्या सुब्रह्मण्य देवस्थानाक आनी मंजेश्वर देवस्थानाक चड उणें म्हळ्यार इतली चड उण न्हय तागेले ते लेखार कितली हायट डिफरन्स आसा तागेले आर्टिस्टार आर्ट वर्कार कितली डिफरन्स आसा तितली सांज जाला म्हूण सांगेन म्हगेले अम्मा म्हगेल्या आज्जान केलेलें काम सांगता आशिल्ली ते वय म्हूण हांव नमगू का कसाल्याक म्हूण सांगल्यार आजीकय मंजेश्वर देवस्थानांत तेराक ते रथ बांदूचे आनी ताका बावट बांदचें काम आमगेले कम्युनिटीच्या न्हीची करता आसाची ते हांव नमगू का जाता कितले बद्द कितले पट्टी म्हूण सांगून घेवन ते रेकॉर्ड्स पळोवन घेवन सोदून घेवन चमकल्यार देवस्थानाचे विशय मेळटले. तशी थंय बडगी म्हूण सांगून आसाची तशी हे तिनूय बायफर्केशन्स करून वचूं जाता. आतां मामान कसं निमगेल म्हळ्यार बडगी तांगेले कसाले विशय आता आधुनिक जावन कसा चेंज आयला ताजी रिमिती कसा जाता आसाची म्हूण सांगून अशी फुडें हे रुक्का काम करून म्हगेले आज्जो रुक्का कामाची वची म्हळ्यार म्हगेले अम्मा ल्हान लिबर्टी स्टोराचे आतां ना ते लिबर्टी स्टोरा माडा काम केलेलें ताणें म्हगेल्या अम्मान सांगून म्हाका गोत म्हळ्यार एक्चुअली कार्पेंट्री इज द मेन वर्क ऑफ आवर कम्युनिटी. तांतू आतां माडा काम करचें खातीर कोण आसाची माड कांय ना आतां स्लॅबाची पुरा नळ्या माड खंय सोदून घेवन वचूं का नळ्या माड आसल्यार रुक्का काम ना लोखणाची पट्टी घालून घेवन करताची. तशें म्हणटना ते नशीसून वतर आसा तेन्ना तांणी मालगड मनीस आतां सांगता कशें म्हण तांगे चेडवांक वयर तुका हांव करचें वृत्ती कांय सूख ना तूं शिकून कसले जेव एक डायरेक्शनारी तूं चांग जा बरें जा तुका हें नाका म्हूण सांगता शिवाय तूं हाजीरीचे कंटिन्यू जा आमगेलो मालगाड्याल कस बुवो म्हूण सांगताले कोणूय नाच 100 इंतू न्ही 1000 एक जन मेळू पुरो इता म्हळ्यार ही इज व्हेरी वेल एस्टॅब्लिश्ड इन दॅट कार्पेंट्री वर्क. फॉर एग्जाम्पल आमगेलो के रामचंद्र नायक अँड सन्स तागेलो पुतू रवींद्र नायक आनी सुरेंद्र नायक म्हण आशिल्ले तांणी बापसूल कामाची कंटिन्यू करून घेवन चमकलेची तागेले पुत्तान कसा केला म्हूण सांगल्यार फ्रॉम दॅट वुडन सेल्स ऑर मेकिंग द फर्निचर काम दाखोवन तेच डायरेक्ट खंयचें आमगेलें कसं म्हणटा ताका स्क्रीन शो पुरो करचे आनी आर्टिस्ट्री वर्क ते स्टार्ट केला ताणें
related to carpentry only, but he is doing in some other way. तशी ते करूंक साध्यशील मनशां स्वाध्यशील मनशां ते in a artistic way or in a way which is new necessary for the nature continue करता रावची बाई ताजी मितीची जीवन सागसूच्या कष्ट आशिल्ली मिती प्रति एकले एक कादा कोण अन्य काका चेंज करता चेंज बैसून घेऊन वत्ताची म्हणाल एकमेकाला अभिप्राय. मस्त धन्यवाद प्रवीण नाईक माम. तशीची एक सणाची आता कार्पेंट्री वर्क शिकू का म्हणून सांगलं रे कशी शिकचे आता कार्पेंट्री वर्क शिकू का म्हणून सांगलं आम्ही सुरवेर एक कार्पेंटर सोदून घेऊन वचू का तागे लागी वचून घेऊन उळी सुत्ते दोन घेऊन तो सुरवेर सांगता हे आमगेलो सोमशेखर नायक म्हणून सांगेन म्हणून आशिल्लो तो आनी वामन नायक इंडस्ट्रीसाक तेन्ना ते क्लॉक्स आशिल्ले तेन्ना क्लॉक्साचे बॉक्स तो करून दिता आशिल्लो. तो आमगे समाजा अध्यक्ष जावन आशिल्लो फुडें तो म्हणटा आशिल्लो तागे लागी कोणाच्या एकल्यान कार्पेंट्री कामाक आयल्या रे ನನಗೆ ಕಾರ್ಪೆಂಟ್ರಿ ಕೆಲಸ ಗೊತ್ತುಂಟು ಸರ್ ರಾಯರೇ ಯಾನು ಕಾರ್ಪೆಂಟರ್ ಅದು ಇರಡ ಒಂಜಿ ಬಾಕ್ಸ್ ಮಾತ ಬೇಲೆ ಮೇಲೆ ಪರ ಬೈದೆ म्हणून तेदन तो सांगता आशिल्लो कसा गोतो सो एक फळे आनी 4 कुडके रीप आणि ताका सुत्त मारचाक एक 6 कुडके 4+4 8 कुडके रीप दिवन वयर अशी नाही स्ट्रेट नाही ताका अशी अँगल येवची तसले एक स्टूल करून दी म्हाका ते स्टूल करून दिल्ली वय म्हणजे तुका हांगा कामार बायता ना म्हणजे तुका काम ना तुका जाय म्हणजे ते कशी करचे म्हण सांगून घेवन एक दीस हांव ट्रेनिंग दिता म्हण सांगचे आशिल्ले आमगे सोमशेखर माम. तेशी आमगेले शंकर नायक म्हण आशिल्ले बोट बिल्डिंग यार्ड करता आशिल्ले तांगे लागी कामां आयल्यार सुरवेरी तांणी हत्तोड्यांनी दिवन मोळ मारच्याक शिकयता आशिल्ले म्हळ्यार फ्रॉम द बेज ते येवका शिवाय ते येवका म्हण जाल्यार आमी बुकार वाजून घेवन ते जावचे वचे भायर न्ही साध्य ना ते एक ॲक्च्युअली ते कोण काम करता सची तांगे लागी वचून घेवन मामा म्हाका एक कामार इंट्रस्ट आसा हांव ते शिकू का म्हूण आसा तुमगेर म्हणके हेची एक व्हड इंडस्ट्री कोर काम म्हणून सांगेन मुखारसून म्हाका एक आशा आसा एक चल्यान तशी सांगेल म्हाका कार्पेंटर वर्क शिकू का म्हणून भारी इंट्रस्ट तेन करतना वचून न्हू एक मोळ मारी म्हण सांगले शिरिपाक तेणें मोळ्याक धरून सुत्त्यान मारका म्हणसन बोटाका मानसोळ आनी नाका म्हण सांगलो तो तशी ते कष्ट पावल्यार मात्र म्हळ्यार ते विषय कसा म्हण सांगेन कोळ का हाताक ताका लागू का लागल्यार मात्र तो नेक्स्ट कंटिन्यू करता वय म्हण जाल्यार मात्र ताणें कार्पेंटर जावचें साध्य लागून यार म्हाका नाका म्हूण सोंटळ म्हणटा ताका ताका भविश्य ना तांदू त्या ताका परीक्षा करेक्ट नाही कितले सहन करून घेता म्हणून परीक्षा. मस्त धन्यवाद प्रवीण नाईक माम. तशीची सेम दाटी बाटी मारे कंजूस करणं गायचे अनेक तशीच सेम रुंकाचे काम बट नाजूक काम म्हणून नो महेश नायक मामा चारोडी हांणी सांगता आशिल्ले चारोडी मेस्ता म्हणून सांगले वन ऑफ द इंजिनियरींग कसं नाही म्हळ्यार ते गेले हांगेले उलयता आसतना सांगता आशिल्लो आमी रुंका काम करताची कसन विभिन्नता म्हणून सांगल्यार एक मोळ मारनाशीची आमी आमगे स्ट्रक्चर की निर्माण करता आसले एक नाजूक काम करताचे म्हण घेनो कसन विषय एक पण तो आमी तेंगेले उतर तुका आयकया. प्रथम जेवण हांव धन्यवाद सांगता आयच्या ह्या दिसाच्या कार्यक्रमान हांगा करच्याक एक अवकाश दिला. हांव चारोडी मेस्त समाजा म्हणून आत्ता आमी चारोडी हांगा मंगळूरांतू आमी चारोडी म्हणून आमी आमगेल्या समाजाक एक नांव दिला. तेशी आतां आमी अखिला कर्नाटकांतू चारोडी बार मेस्त समाजा म्हणून आमी तांचे एक ग्रूप म्हळ्यार आमगेले एक सेंट्रल कमिटी पुरो केल्ला आत्ता. प्रथम जावन विश्व कोंकणी मागीर कोंकणी अकाडेमी हाका धन्यवाद करता. आयच्या दिसाक आमी सुरवेक आत्ता ह्या वर्स 20-22 आमी पयर येवन आमगेले एक डेलिगेट ग्रूप येवन नंदगोकुल शेणी मामा लागीं मीट जाल्लेलो आसा. तेजे नंतर आमकां आनी विश्व कोंकणीक ಸ್ವಲ್ಪ लग्गे हें जाल्ला संबंध जाल्ला. तेची आमी नंदगोकुल मामाक आमगेलें देवस्थान आसा हांगा गुडशेड रोड मंगळूर 1 स्टेट बँक गुडशेड नीरेश्वाल्य सोमनाथ देवस्थान तुम्ही सिटींत मंगळूर सिटींत आसल्यार त्या देवस्थानात पळयनी तुम्ही एक पंत दय करून त्या देवस्थाना येवन देवाक पळोवका म्हणजे एक भक्तीपूर्वक विनंती तुमगेल्या वेदरा दवरता. हय
तांकां गोत्ता आसा प्रथम जावन हे आतां आमगेले कुलक कसब ಮೂಲತಃ ಅತ್ತ ಈ ಕೊಂಕಣಿ ಮಳರಿ 15ನೇ ಶತಮಾನಕ್ಕೆ समजताची पोर्चुगीज तेंगेले दब्बाळिके टायमारी आमी पुरा गांव सोण देव धर्म संबंध पुरा सोण धांवन येयली पुरा एकडे कोस्टल कर्नाटका कित म्हळ्यार हांगा एक हिंदू संप्रदाय आशिल्ले आनी राजाले रक्षणेंत आमी एक धर्म संस्थापन करून सगळी आमी जीवन करूयेत म्हणजे एक विश्वासावर आमी धांवन येयलेलो आसा तेन्ना आमगेले संबंध पुरो सोडले आमी देव पुरो सोडले सगळी धांवन येयलेत जाल्यार धांवन येयलेल्यान आमी एक बदकूका न्हवा जीवन काडका पोटाक खावका जाल्यार आतां शेट मामान सांगेले प्रकार एक व्याप्त पोटाक खावचे खातीर एक व्याप्त जेवका व्याप्त अनिवार्य आमी फुडें कसो करता आशिल्ले ते आमकां हांगा येवन करूं जायना आमी येयले गांव नेव आमकां जान नेव गांव नेव पुरो नेव वातावरण नेव तेन्ना आमी कशें केलें म्हळ्यार आमकां थोडें नाजूक काम आमगेले जनांक कशी म्हळ्यार मायंड तांगेले बारीक कसो म्हळ्यार तुमकां हाय हडगू वता हाय हडगू वता पौराणिकांत येता आतां बोट आतां लोकडां बोट करताची फुडें रुक्का बोट करता आशिल्ले हाय हडगू ताक वारार वच्चे म्हळ्यार खंय वार येता त्या डायरेक्शनार अवंगल बांदचे तेन्ना त्या फोर्सार वता मागीर आगोर मारता वच्चे असले ह्या प्रकार आमी दर्या बगल्यान येवन आमी आमगेले पुजी पाट कसले जावका आमकां खंय गेल्यार आमकां उदका लागीं जावका हें उदक आनी आमकां ते एक अविनाव संबंद तशें जावन आमी कोस्टलांत राबोवन ह्या प्रकार जीवन व्याप्ती खातीर आमगेले मलगड्यांनी कसले केलां म्हळ्यार खंयची लायक काम म्हळ्यार रुक्का कामाक तांणी शरण गेले तांतू कशी म्हळ्यार एक तुमकां गोत्ताचे पुरो एक बोट म्हळ्यार एक उदका वयर वच्चे कितले ते रिस्क आसा एक थंव आसल्यार पुरो बोटा भितर उदक येवन ते बुडच्याक न्हवा स्टूल आनी बोट करचे मस्त डिफरन्स आसा मस्त डिफरन्स आसा स्टूल नेला वयर वच्चे दवरचे ते तशी न्हय ते उदका वयर वच्चे आतां आमी केलेले बोट जाल्यार कार्बी समाजांत वचून जळके फिशींग करताचे तांणी वाटेल तुम्ही तांणी सांगो पळय तांकां गोत्त आसता तांणी आमगेलो वाटतो कोस्टल बेल्टार आसाचे मागीर एक आतां हांव सांगिल्लें आमी चारोडी बार मेस्ता म्हळ्यार इट्स कॉल इंजिनियरींग दॅट टायम तेन्ना आतां तूं आनी सांगिल्लें कन्स्ट्रक्शन एक टायप मेस्त्री ते मेस्त्री जाल्ले हे मेस्ता म्हळ्यार ते इंजिनियरींग ग्रेड येता ते आमगेले समाज चारोडी जाल्यार आमी ते सोडणी चारोडी काण थोड्या जाणांनी मेस्ता घाल्ले म्हळ्यार तेन्ना तितले रिप्युटेड आशिल्ले आतां मेगेले आनू ओडानू मांतू तांणी पुरो मेस्ता आतां सुब्राय नायक आशिल्ल्यार तांणी पुरो मेस्त दवरले मेस्त तशी जावन ते हे रुक्का काम म्हळ्यार आमी आतां कशी जॉयंट म्हळ्यार एक मोळ मारची न्ही त्या आतां एक आमी एक वस्तू केल्यार ताका आमी हें आसना वासो कोत्ताच वासो ताजी हें पेण हें करून मारचें तोंव काडून मारचें मागीर ते डिसमेंटल करता जाल्यार ते मच्छी मारल्यार जालें कशी तूं केला जॉयंट तशी वापस तुका सेट करून दवरूं त्या नमन काम तितली नाजूक आतां तुमकां कांय नाका आतां गरलागे आतां बक्सूचें म्हण आसता शीत जाले नंतर ताका आतां आमी वाळणी म्हणटाची ताका वाळणी पळयला तुमी वाळणी पळयला कांय नाका वाळणींत आमी ते 3 चेडी करून दिताची 3 चेडी ते गॅस वता आतां कुकर खंयची बेजसांत केला पळय ते वाल म्हळ्यार आतां तुमगेले 4 स्ट्रोक 2 स्ट्रोक इंजिनांत वाल म्हण आसता इनलेट एक्झॉस्ट वाल तशी वाळणी ते दंपून ते अशी मागशिल्यार तांतू धुवर वता हांगा तुगेले पॅज तोग येता त्या नमून एक तितले मायंड सेट आमगेले मलगड्यांत आशिल्ले जाल्यार कशें करचें हें रुक्का काम म्हळ्यार तुगेले गरगास घाल्यार तांतू पिट्टी मात्र मेळचें मागीर किसुळी घाल्यार तांतू ಸ್ವಲ್ಪ रुक्का हें मेळटा आनी कसले चेड लाभ ना तशी जावन आर्थीक जावन अत्यंत एक
कठीण परिस्थितींत तांगेल्या त्या टायमार त्यांनी मस्त जीवन केला बॉड आशिल्लें जाल्यार बॉड सदबळाके उदका वयर मात्र न्हू बा त्याची बॉड अंग करचिल्यार कांय जाता आशिल्लें आर्थीक जावन सबलता जाता आशिल्लें आमी दर्यांतू त्या टायमार दर्यांतू त्या फील्ड म्हळ्यार पोर्ट तेन्ना पोर्टूय व्हड पोर्ट बंदर प्रदेश खंय तुगेले अरब तकून येवचे जावो खंय वच्चे मंजी वच्चे लोड वच्चे त्या प्रकार त्या कामारय आशिल्लें रुखा काम मागीर तुगेलो आतां व्हड बंगलो आसा तांतू पक्का असो ताका हें करचें प्लेट वॉल प्लेट जावो ते क्रॉस बेस करचे अलाइनमेंट करेक्ट उरका आता चेडी भितरी बसूका मागीर आतां एक तुगेले आतां 12 फीट मेळटा तुका रुको तुगेले 24 फीट करका म्हळ्यार जॉयंट करका जॉयंट करतना ताका कशी चेडी काडका जॉइंटिंग दिसचें जो ते एकल्याक दिसका तुका आतां बीम वॉल बीम म्हणटाची वॉल बीम त्या थ्रू आउट घालका मध्य कट्टी दिवचे न्हू जो ताका ते स्ट्रेट घाल न्हू ताजी पळय एक शांत आसता मध्य त्या तोवाकी आमी त्या एक रुक्का पीस दवरून मारतना ते चाबून दोन्ही अशी पळय चाबून ताका ह्या दिकान लोक येता ह्या दिकान लोक येता मध्य ते मारतना करेक्ट एक सिंगल रीप जाता ते रीप न्ही हें प्लेट जाता तसो एक नाजूक काम आमगेले समाजा करता आशिल्ले फुडें कृषी आशिल्ले कृषी पुरा जनसंख्याची कृषी आशिल्ले बट आतां कशी जाला म्हळ्यार आतां त्या मलगाड्यांनी तांकां त्या भंग पुरा आयकून म्हळ्यार तांतू कांय आर्थीक प्रगती जाल्लेली ना काम केला चेडवा बाळांक चौक जाल्ले ते दिवन तांकां व्हड केला एज्युकेटेड केला आतां कसा करताचे चेडवा आतां आनीकल्याक कंपेर करतना तांकां कशी लागता हांव त्या फिल्डाक गेल्यार आनी कशें हें म्हाक्षी वच्चे विलावरी जाता तशें हांव न्हू आमी मुखार वच्चे वाट सोदका म्हणून आतां चेडो लायक करून वाजू न्हू इंजिनियरींग नाजाल्यार डॉक्टर इंजिनियरिंग वरकीची तुमगे कुल कसब मुखार व्हरचे कसा इंजिनियरिंग नाही आतां सांगता ते आतां बोट म्हळ्यार आतां बोट रुक्का बोट कोणी करनाचे आतां पुरो लोंकडा बोट स्टार्ट जाला कळवा मागीर आतां रिपेरी म्हळ्यार बोट रिपेरी करना ताका फायबर घालताची उदक येना भितर काही येता फायबर घालून पुरो त्यांनी आतां पुरा म्हळ्यार आतां पळय तुका वणतीक एक पेंट आमी चुन्न मारता आशिल्ले आतां डिस्टेंपर येयला विंगड येयला एमल्शन येयला तशें चेंजीस जातना तूं आनी आमी तेकडे वच्चे म्हणटना स्वल्प जाल्यार हें एक तुमी सांगिल्ले प्रकार कुलाब कशुब एक त्या उर्का म्हणचे एक अभिप्राय आसा कुल कसब उर्का आणि तेंतू तुकोन पोट भरचे तरी आमी कुल कसब म्हण करचे कंचे विषय नाही जाल्यार ते कुल कसब आमगे पोट भरोशी उरका आमी कुल अज्जा नेट्टा आलाद मेरा म्हणून तिंतू कुची घेतो असले काय ना चेंजेस उरका म्हणून सांगतात तुम्ही ओके लाईक तुम्ही विश्लेषण दिला आणि तुमगे विश्लेषण करतो जी दोग जण निधीवर उठून रबले तशी ना मस्त धन्यवाद महेश नाईक धन्यवाद मस्त धन्यवाद म्हाका मस्त संतोष जाता कसं म्हळ्यार हांव ह्या वेदिकेर एक म्हाका मस्त खुशी जाल्लें हितू म्हळ्यार आमगेले एक चारोडी समाज आतां तांकां गोत्त आसता चपटेकार समाज तांणी आतां शंकर नायक बोट बिल्डर म्हळ्यार तांणी बोट बिल्डर आमगेले बालकृष्ण नायक बोट बिल्डर आमगेले पुरा मलगडे बोट बिल्डर तुगेले हांगा बॉर्डर हांगा दक्के जावो गंगोळी जावो होन्नावर खंय गेल्यार बोट बिल्डर व्हड बोट म्हळ्यार तुगेले पोर्ट यार्ड घेवन ते एक पत्त 10 बोट 15 बोट तेद्दा बंद आशिल्ले आतां ಸ್ವಲ್ಪ उणी जाला आतां पुरो डायवर्ट जाला मलगड बेला म्हाका बारीक खुशी जाल्ले आमगेले एक समाज आयचे दिसाक हांगा मिंगल जावन 2 दिवसाक कार्यक्रम घेतील आमी भागवहिसला तशी एक प्रायज मेळ्ळा आमकां फर्स्ट प्लेस भारी संतोष जाला त्या निमती सगळ्यांक हांव अत्यंत वंदनीय जावन धन्यवाद अर्पण मस्त अनेक पण तुमकां आभार मानता महेश माम तशीच आमगेले राईट सायड रायटिस्टा कडेन येता फर्स्ट लेफ्टिस्टाक कैद करया तशीच प्रशांत देवेज्ञ माम आमगेले सांगत उपस्थित आसाची तुमगेले विशय तुमगेले दैवज्ञ ब्राह्मण
समाजाचे तुमका अपोचित तुम्ही सोनाराचे म्हणून म्हणजे सोनाका काम करण्यावाला सोनाराचे म्हणून अपयताचे तशी इतलं वर्ष तुकून हजार गटलं वर्ष तुकून सोनाराचे भांगरा काम कर नाईलाचे भांगरा मांडा बसून आता कसं गेलं आता कसं चेंजेस झाला की कशी म्हणून सांगता तुम्ही सगळ्यांक नमस्कार कितें म्हळ्यार हे माईक लागी दवर येस सगळ्यांक नमस्कार हे कुलकसबो म्हळाने एक संस्कृती उडीच्यानी संस्कृती मेळून घेऊन येयला आम्ही संस्कृती ज्योतिष्य करतो येयले सोनारकी काम कुलकसबो म्हणून ते एक वृत्तीक होंगेन येयलेचे हे मौर्य समाजाचे बौद्ध धर्माचे प्रभाव जास्त जाल्या नंतर ज्योतिषशास्त्राचे कमी जाल्या नंतर हे आमगेले कुलकसबो म्हणून एक सोनार भांगरा काम करतो येयलेचे तेंतून अलंकार विन्यास जास्त नमूने करतो गेलेचे ते एक ಬೇಡಿಕೆ ಜಾಸ್ತಿ जातो येयले ते उट्टू लोक करतो येयले का नंतर आमगेले लोक कितें केले तेंचूक आमगेले लोक हे बेजबाबदारीतन केलेले का प्लस पॉयंट जाल्यार दुसऱ्या लोकांक ते प्लस पॉयंट कोंगेन सोडत तेणें तेंतू भितर हेंचो खूब लाभ आसा म्हणजे तेण रिगेल भितर हे आमगेले लोकांक हे व्हडत पळय कुलकसबो म्हळानी आमगे लोक ते फुडें रेस्पॉन्स केलना आज जळ्ळे रे बरें इतलें खान सोड्या म्हणचे लेखात अशें विचार करतो येयलेची थोडे लोक कोण घेतले ते स्ट्रेंथ उरसून घेतलेची आनी कितले लोक हेंतू भितर खूब कश्टात आसाची कुलकसबो म्हणून हेका आतां परिस्थिती गंभीर आसा आतां तेंतुनी जीवन बी करूं जाता ना तेच नंतर आतां ते सोडून दुसरें बी करचे वाट तांकां मेळतो ना आता सेक्टर बिझनेस नवे नमूने शोरूम व्हड उठो रेडीमेड माल अशी येवचे खातीर हे ऑर्डर काम कमी आजच्या बी आमी ऑर्डर धरून करताची आमगेले लोकांक पळोवन घेवन काम दिना करी शेताचे तशें उठो लोक विचार केला न्ही आमगेले लोक म्हणचे एक कुलकसबाचे व्हॅल्यू उरता हे सेक्टर बिझनेस येयले नंतर कमर्शियल हे आमगेले लोकांक हे खूब व्हड पडला तेचे एक विचार येस आता भांगरा कामाक करतोची एक भांगरा काम करचे म्हळ्यार सांगला रे त्या वरकीचे मम्मान सांगेल मेकेची सोदून वचूं का कोण भांगरा काम करता तेगेले म्हळ्यार 4 वर्स बसून काम करचें पडता नाजाल्यार अशीची फाय तुकून यो रे भांगरा काम कर रे म्हणून सांगल्यार येना जायना ते करूंक एक पण तशी जाली कसां की म्हळ्यार हांव एक भांगरा काम शिकतो आसतना एकलो ज्वेलर्स सेल्समॅन आयलो अय्यो मारे मागेल जावका कश्ट हांग जावंका थंय जावंका गिरेक इडवलो कशें करका तुगेले पणाट ना मांडा बसून एकलो दाडीतो बसलो काम करतो बसलो भारी खुशी तुगेले मॅगेल किंत तुगेले भारी लायक म्हणून सांगले म्हाका शिकयतोय म्हणलो आमी ते हुडगो सुरू ते आमी भांगार हाडचे फुडें आतां करंट की गॅस की मेल्टर की आयला फुडें तोंडारी फुंकून आगस्टेरी आगते म्हणटा इंगळ घालून घेवन तिंतू कोव दवरून घेवन भांगार हाडचे ते कोव वाट्टून घेवन इंगळ तशी आशिल्लो तशेल्यार फस्ट एक टेस्ट दिता मामान सांगिल्लें मेकीची टेस्ट दिता हें उज्ज आसता न्ही हांग उदका मरगी आसा उज्ज पलाई म्हळ्यार ताणें उदका हात घातले आनी हात गेले इडी हात रासून गेले पाप आनी जल्मा तशी पळना मरे म्हळ्यार तशी त्यामुळे अनुभव जाल्यार मात्र कळटा कितले कश्ट आसता म्हणून तशीच एकूक आतां कुलकसबो म्हणाले आमी फूड तुकून कसन चर्न आयला की तशीच चलतो गेलो म्हळ्यार बदलावण करणी म्हणजे जाल्यार आधुनिकतेक जर बदलावण करणी म्हणजे जाल्यार मुखार कश्ट आसा म्हणून तुमी सांगता आसाची हय कश्ट आसा कसल्या म्हळ्यार आतां बिझनेस हेंतू भितर आतां एकलो काम करता म्हळ्यार कुलकसबो करतले का बंडवाळ आसला न्ही कोण ऑर्डर म्हण अंगडीच सांगता तेगेले कडेन बंडवाळ उरना तो करूंक शकना तो आनी एक बंडवाळ आशिल्लो मनीस कितें करता रेडीमेड कोण हाडून दिवन घेवन तेगेले वेस्टेजान घेवन वचून सोडता अशें आमगेले कुलकसबो म्हण फुडीच्यान कोण घेवन येता आशिल्ले फुडीच्यांनी तेणी स्ट्रेंथ धरून घेवन आशिल्ले आसला न्ही तेंचो भितर बरें उरता आशिल्लेचे म्हळ्यार तेन्नाचे जीवन चितले विचार करून घेवन सोडले तशाने तांकां प्रॉब्लेम जाता आतां आमगेले हे भांगरा कामा क्षेत्र वरकीचे कंप्युटरायज्ड जावन गेला कंप्युटर तितून भितर जी आयला ऑटो कॅड की म्हण आशिल्ले फुडें आतां जिवेल कॅड रायनोसोरस अशें पुरो आयला ह्या पुराची शिकप तो गेल्यार आमगेले कोण भांगरा काम म्हण करतलो आसाची तेणी शिकतो घेवन तिंगेले भितर चेंजीस हाडल्यार मुखारी
लायक फ्युचर आसा म्हण एक वरकी एक सांगचे एक इश्टपांत म्हाका तुमी कशें म्हणटाचे म्हळ्यार फ्युचर आसा म्हणच्याका तांकां एक कम्युनिटी कोंग घेवंक न्ही ताका एक आमी आतां कुशलकर्मी म्हळ्यार बी आतां आमगेले कुलकसबो ताका एक स्किलफुल वर्कर कुशलकर्मी ओके अशी सर्टिफाईड असला न्ही ताका एक स्ट्रेंथ बी मेळटा खंय लोनरींग कोंग घेनो बँकाचे न्ही अशी भांडवळ कोंग घेनो तो जलम बी ते लेवलाक करून घेवता अशें करूं शकता वय म्हळ्यार न्ही तो तशें कोण घेवची कॅपॅसिटी तो कोण घेवका हांव बी कुलकसबोचो आसा कुशलकर्मी एक रिपोर्ट कार्ड घेवका शूट करून घेतला न्ही प्रशांत हांव सांगता म्हळ्यार फुडें एकलो कोण भांगरा काम करता तेगे लेगीची ग्राहक पुरो वचता आशिल्ल्याची आचार्यच आयलो आमगेल्या गांवांक म्हण घेनो मागीर नंतर तेगे लेगी घरा कडेन बसून काम करचे आशिल्लें मागीर काम करता करताची तेंगेले लागीं गांवचे पुरो प्रचार होवन थंयची एक मांड करून बसता आशिल्लो तशी एक प्रवृत्ती फुडें आसता आशिल्लें आतां मागीर ज्युलरी सिस्टम आयले मागीर ते परत चेंजीस जाता गेले ते आमी चेंजीसाक कोण कुलकसबो म्हणून बसलेच की तिन्नी ते चेंज ओवर करनी कोण की तांकां परतची थोडे कश्ट येतो गेले म्हणून सांगायत ओके मस्त मस्त धन्यवाद हावेरी तुकून हांगा आयल्याची आनी तुमगेले एक नमस्कार भांगरा काम भांगर म्हळ्यार भारी व्हॅल्युएबल इडी वर्ल्ड भितर मस्त चड व्हॅल्यू आशिल्ली वस्तू आनी भारत GDP भितर 7% कॉन्ट्रिब्यूट भांगर दिता बट भांगरा काम कर न्हू भांगरा काम करतले एक दुःख दोळे रडप कोण आसा त्या वरकी समाजान गुर्तू शिका आनी वयर हाडका तेंका वरकीची म्हळ्यार भांगरा काम करचें म्हळ्यार तितलें सुलभ हें काम न्ही तितलें मस्त सूक्ष्म काम तितूंक उरता म्हणून सांगतोची आतां तुमकां हें तुमगेलें उत्तर उलयलें तुमकां मस्त आभार मानता आतां आमी तशीची मुखार वचया तशी आता लेफ्ट भाग जाल्यार आता राईट आता कसण्याची काम केल्यार तिकीची खावचेक जावका ना खावचे जावका आता हिन्नी एक संबंध सांगले हिन्नी बोट करताची त्या बोटार ह्यांनी खारवी समाजाचे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसाचे त्यांनी जळके धरताचे तेंतू तुका जळके धरून घेवन हांगा जळके खाता लोक जळके खाताचे तेंतू तुमकां तिंक वरकी आदाय मेळटा ते एक तिंगले कुलकसबो आता खारवी समाज म्हळ्यार कुडले आमकां मासली मारचे म्हण गेले एक आयडेंटिटी आमकां येद्रा येता तशीची हांव पयले श्री अशोक कासरगोड माम तिनी खारवी समाजाचे आमी तिंका सेम क्वेश्चन कसं म्हळ्यार आतां फुडें तुकून चल नाही जाल्यार कसं नाही मासली मारची काम की मीनुगारिके म्हण सांगताची आनी आतांच्या हेंतूक कसन एक चेंजीस जाला आनी तेजे निमित्त तुमगेले समाज उरतले ना तुमगेले कुलकसबो उरतले कसन एक कश्ट आयला की सुख आयला की तेजे बग्गे एक सान विश्लेषणात्मक जावन उलयका म्हण घेवन तुमगेले मागणी करता ಕವಿ ಪುಂಗವನೆಂಬ ಗುಂಗಿನಲ್ಲಿ ಹಲವಾರು ಹುಡುಗಿಯರ ಬಳಿ ನನ್ನ ಪ್ರೇಮ ಕಾವ್ಯದ ಪುಂಗಿ ಊದಿದೆ ಹಾಗಾಗಿ ನನ್ನ ಎಡೆಗೆನ್ನೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಊದಿದ ಮಣಗಿನ ದುಂಡಿರಾಜನಕ್ಕೆ सांगितलं सहाजी ಒಟ್ಟಿ वरकवी मध्यमाक एक नरकवी हांव जावन आशिल्लो एक एकाड आमगेले विश्व कोंकणी केंद्राचें एक रिलेशन आसलें नंदगोपाल शेणे मामाल्यान म्हाका वेदिकेर हाडून दवरला हांव कोंकण खारवी समाजाचो बॅकवर्ड कम्युनिटी आमी कोंकणी कम्युनिटी उलयता लोकां बशी जास्ती जावन आमकां आमगेले इतिहासा बग्गे आमकां गुर्त आशिल्लें खरें आमी गुजराताचे कच्छ थंयच्यान गोवा आयले गोवा वचून घेवन आमी सगळे हांगा खंयच्यानी टोटली कोस्टल बेल्टार मंगळूरसून घेवन आमगेले उत्तराखंडात वोट येवन घेवन आमी जेवण करता आसतना आमचे लग आशिल्लें म्हळ्यार आमगेले एक हरकू बले मुरुकू दोणी आनी बडतन म्हळ्यार एक मासलेली मुट्टी ते बडतन घेवन आमी थंय येवन रबले रबता आसतना आमचे लागीं कुलकसबो आमगेल्यान दुसरें कांय ना मास्लमान जीवन करचें हे मास्लमान जीवन करचें आसतना आमगेले जिवना मट्टा इतलो सकल आशिल्लें की म्हळ्यार जाल्यार आमचे लागीं बडतन आशिल्लें बडतना जೊತೆಯಲ್ಲಿ दुश्चट बी आसलें आमकां उतराचें परस सादारण आमकां तें दुश्चट म्हणजे बॅकवर्ड कम्युनिटी आमगे कम्युनिटी म्हणून बॅकवर्ड कम्युनिटीक तो एक व्हड शाप आशिल्लो तो आमकां तसो दुदांक मूस पडलो दूद उडयलें
शीतांतू मूस पडलो शीत उडयलें सोऱ्यांतू मूस पडलो मूस उडयलो सोर पिल्लो सकल रोगಕ್ಕುವ सुरपानावे मद्दू मुळे म्हळ्यार आमगेले एक बॅकवर्ड कम्युनिटीक आशिल्लो आमकां एक शाप आसा पळय आमकां मुखार येवच्याक आमकां मस्त आमकां हें जालें तशें आमगेले कोस्टल बेल्टार आशिल्ले आमगेले कोंकण कारवी म्हूण आमगेले समाजाक हें करता कोंकण कारवी समाजा पळय आमगेलो चुटुक ब्रह्म दिनकर देसायन पळोवन घेवन एक चुटुक काडलें दिसता ಕನ್ನಡ ಕರಾವಳಿಯ ಬಂಗುಡೆಯ ಮೀನು ಅದಕ್ಕೆಂಬೆ ಕರಾವಳಿ ತೀರದ ಕಾಮಧೇನು ಆದರೂ ಮೀನುಗಾರರಿಗೆ ಅರೆಹೊಟ್ಟೆ ಹರಕು ಬಲೆ ಎನ್ನುವುದೇ ಇವರ ಮೈ बट्टे म्हणून सांगा न्ही म्हाका गेल्या समाजा पळोवन तेणें पळय हांव सांगता कसलो विचारलें रे तेन्ना मास्टर मारतलो म्हागेल्या समाजाक बसीर घेवचे बेजार करता आशिल्ले खंय हापून घेवचे बेजार करता आशिल्ले तसले समाज म्हागेले जेवण आशिल्ले सर आज त्याच्या समाजाचो अशोक कासरकोड आज ह्या समाजाचो तुमचे लागीं तुमच्या अशा लोकां लागीं नंदगोपाल असेल मामा लागीं येद्र बसून हांव उलयत म्हळें जाल्यार रे म्हाका कितले हेमे जाता अशें विचारलें रे कसले विचार सेकंडरी ह्यो कोणकीय कार्यक्रम करता आशिल्ले तेन्ना कोंकण कारवी समाजाचे थंय येवन घेवन बसून सकयल पळयचे आशिल्ले परिस्थिती आशिल्ली ह्यो अशोक कर्नाटक कोंकण अकाडेमीचे मेंबर जावन फस्टाक 3 दिवसा प्रोग्राम एक दिवसाक 4-5 हजार लोक पयर आमगेले सांगले देवदास मम्मी तेन्ना रजिस्टर आशिल्लो अशोकान केल्लो 15,000 लोक 3 दिसा वट करून कार्यक्रम केल्लो म्हण ते करतलो हांव केल्लो म्हण सांगलें तेन्ना देवदास मम्मीने म्हाका एकदम म्हण हेम्मे जालें म्हागेलो समाज हे म्हाका न्ही कोंकणी कारवी समाज मेळिल्लें एक हें म्हणून भाग्य म्हणून हांव चिंतलें म्हाजी गोट आमगेले बांदेकर मम्मी आसा आमगेले कार्यक्रम 1999 कोंकणी अकाडेमी कार्यक्रम करतलो ओटो हें ओट्ट जालें आमी मास्टर मन जीवन करता आसतना आमकां कसं जालें विचारलें जाल्यार आमगेलें जीवन मट्टा सुदारण्याक आमकां मस्त प्रॉब्लेम जाता आसले स्लोली जावन घेवन आमचे लागीं बी थोडे बदलावण जाता आयले जाता आमकां पयलें तें इंडी बले बिसुदू गाडा हाकुदू हाजे नास पळय आमगेलें जीवन निर्वहणेक मात्र आमचें आसलें उपजीवना बँका भितर पयस दवरत आशिल्लें पोजिशन आमकां तेन्ना आशिल्लें केन्ना यांत्रिक मिनुगारिके आमी केन्ना बदलावणे जाले तेन्ना आमगेले समाज बेन मुखार येयले कशें येयलें की विचारल्यार ट्रॉल बोट चालू जाली एक 4-5 लोक वचे थोडे आमकां कमाई येयली तशें आनी थोडे दीस गेले पर्शियन बोटी म्हणून एक कॉन्सेप्ट येयलें ताजेर 25 लोक एक बोटीर रपता आशिल्ले एक बोटीर म्हळ्यार ताजेर एक सादारण बोट आमगेले मेस्मम सांगले भशेन सांगले त्यांनी इंजिनियर मेस्मम तेणें सांगले बोट बांदता आसतना त्यांनी एक मोळ घालनाशिच्यो कळ्ळें तेमी टोट्यो हेजेन घालनाशी करताले पूण आमकां तेन्ना मामा सोर घालनाशिच्यो आमकां माळ मारचे जायनासले ते एक प्रॉब्लम आसलो आमकां ते बीन प्रॉब्लम जाले आमगेले इंद्रोड मिनुगारिके पूण येयले आमगेले बदलावणे जाता तेन्ना पर्शियन बोट जाली तेन्ना कसं जालें विचारल्यार आमी एक ट्रॉल बोटीक एक 10 ना 20 बुट्टी माळ येवचे कडेन हाजेर 300 बुट्टी माळ मारता आसले एक पर्शियन बोट चालू जाली इंजीन चालू जालें तेन्ना आमकां बेगीन कॉन्सेप्ट आमगेले व्हड जाले आमगेले भितर जीवन मट्टा आमगेले सुदारण जालें जीवन मौल्य बी आमचे बेगीन एक आमी बेगीन हतिरा जावन घेवन आयले येता आसतना भरता अरसन कुदरे कत्तयाग तोडगितू म्हणटा न्ही सगळें आतां आमी उलटा जाता आसा आमकां कसं विचारलें रे आमकां ओके ते पर्शियन बोट आयिल्ले तेन्ना 300 बट्टी मास्टर मारची बोट आयिल्ले तेन्ना ओके आशिल्लें तेजे नंतर आमी आविश्कारा विज्ञानच पण आमकां खंय व्हरता म्हळ्यार एक फावटी आमी अणुबॉम्ब काडिल्लें कळ्ळें आमगेलें करंट येवो आनी दुसरो यूज करना आतां अणुबॉम्ब आमचे भितर आमकां काडचे जगत 3 बारी विनाश जावन तितलो अणुबॉम्ब आमी तयार करून दवरून घेतला आमकां तशें जालें तें हें बी आमकां एक व्हड प्रॉब्लम कसो जालें विचारल्यार स्पीड इंजीन आयिल्लें तेन्ना बोट आमगेली व्हड जाल्ली स्पीड बोट आमी घेवन आतां कसं करता आसा विचारल्यार आमकां तेन्ना स्पीड बोट येयले तेजे नंतर डीप सी चालू जालें डीप सी बी व्हड येयली डीप सी व्हड येयले तेन्ना एक डीप सी आतां गेल्लो तर जाल्यार तो एक बोट मास्टर मारच्याक तो मिनिमम 25 बोट मास्टर मारता आसतना मास्टर पाडकन उडयता तर ट्रॉलर उडता येता आसतना बुल ट्रॉल येयलें ताका एक बोट मास्टर मेळ चिंतला तेन्ना त्या बुल ट्रॉलाक पाड जावन वची मोरनाची मास्टर आसा पळय सुमार 100 बोट मास्टर मार जावन वचे चालू जाली अशी जावन आमकां कसं जालें आनी कसं जालें विचारल्यार ही व्हड बोट पयलीं कसं नासलें एक तारली सारडीन तारली त्या सायडसून येता आशिल्ली बॉम्बे त्या सायडसून येता आसतना ती 1 आवर येवन ह्यो पावर एक तो ताका 2 पाटी पील घालच्याक अवकाश मेळटा आसलें
कशें की विचारल्यार ही बोट सान आसतना 300 मुट्ट बाट ताका स्पीड इंजीन न्ही तो वचून आमगेलो होन्ना वरसून कुमटा हे सायडसून भटकळ तितल्यावर वचून तो मास्टर मारचे सकता आशिल्लो हे गेलो स्पीड बोट केन्ना जाल्ली ही स्पीड बोट तो एक दिवस गोवा वचून घेवन डायरेक्ट होन्ना वर येता मास्टर मारून घेवन तेणें मारची मास्टर कितली कितले 1,500 ಬುಟ್ಟಿಯಿಂದ 2,000 ಬುಟ್ಟಿವರೆಗೆ ಮಾಸ್ಟರ್ ಮರ್ತು ತನ್ನ ಕಸನ್ ಜಲ್ಲಂಗ अंगोर येत असेल तर त्यांना पिल्ल घालचे अवकाश मेळटा खंय गोवाचें मारतना ताका पिल्ल घालचे अवकाश बी मेळना आशिल्लो मास्टर बी आमी आतां काडटा आसा तेजे नंतर आनी एक व्हड आमकां कसन जालाक विचारलेलो लायट फिशींग म्हळ्यार हें आमकां मिनुगाराक ओनली कोंकण कारवी समाज म्हणून न्ही मिनुगाराक हें सर्वनाशाचें हें कसन केलो विचारल्यार आतां सरकारान हेजे ಬಗ್ಗೆ सरकाराक तशेंच आमगेले मिनुगारान हेजे ಬಗ್ಗೆ चिंतन करपाक जाला लायट प्रखर लायट एक लायट तुमकां एक लायट तुमी 1 ಲಕ್ಷ 1.5 ಲಕ್ಷ लायट पळयला की तुमी तुमकां आश्चर्य जातलें 1.5 ಲಕ್ಷಕ್ಕೆ एक लायट त्याचो लायट घालून घेवन तांणी एक सरावंडींगा भितर सादारण एक 1 किलोमीटर आसल्यार असो सरावंडींगा भितर लायट घालून मास्टर मारता आसतना त्या सरावंडींगा आशिल्ले कितले सानसानी पिल्लां तें सोडून त्या मास्टरीन खावचें आसलें ते जिवंत सानसानी क्रिमी जिवी ते सगळे मरून वता आनीक मेन जे आमगेले नागराज बाबा उलयतलो ताका बी गोत आसा फातर ऑयल मास्टर म्हण ती पेशिले जावन पिल्ल घालचे मास्टर म्हणून घेवन आमगेले मालगड सांगताय ती मास्टर तर लायटा उजोडाक येता ती स्पेशल पिल्ल घालची ती स्वस्त असलं होडोड इसवणो होडोड मास्टर्स न्ही हे लायट उजोडाक असली जीवनाची रोपता की विचारलें रे हें आसा पळय हें हेज बगे हें मस्तेक मारक जावन आसा हें एक तशें जावन आमगेला तें कसन जालें की विचारल्यार जीवन मट्ट आमगे सुदारण जाल्लें आमकां ओके आशिल्लें तेजे नंतर ही एक मिनुगारिके विचारान तो आमी तक्क मಟ್ಟಿಗೆ आता गुर्तुसून गेला एक कोंकण खारवी समाज खंय गेलो तरी कच्यो आज एक गौरवनीय समाज जेवन आमी गुर्तुसून गेला असं आमी चलता आसा पूण हे विचार जालो तरी कोंकण खारवी समाज विचारान आमकां ओके जालो तरी मागेलो प्रश्न कसो ना विचार मागेल्या समाजाक इतरे समाज इतरे JSP समाज जावचे पुरो ब्राह्मण नाजाल्यार खंयचे नाजाल्यार आमगेले मास्टर मारचे मोगवीर समाज जावचे पुरो हे समाजाक होलसील तेन्ना कोंकण खारवी समाज थंयचे बशी आमी आनीक फाटी आसा म्हणलें बी आमी चिंतपाचें आसा जाला तेंगेलो बरोबर म्हाजेन आयिल्लो ना सेकेंडरी आतां कसो आसा विचारल्यार आमकां आमगेले समाजा भितर तें पळय आमगेले जीवन क्रमवे आमकां विनाशाचो हादी म्हणटा आमी अशोक माम आता तुमकां तुमगेल्या समाजा भितर तुमगेले नेक्स्ट पिळगे इज रेडी आसा की फिशिंगाक म्हळ्यार मीनुगारिकेकी आमी मीनुगारिಕೆಗೆ ತೆರೆದುಕೊಳ್ಳಲೇಬೇಕು मामा कसले विचारले रे आमकां कसो आसा विचारल्यार प्रत्येक मनुष्य तो शिक्षण घेता नोकरी खातीर घेता आसा कळ्ळें ಒಟ್ಟು लोक नोकरी खातीर घेता आसा पूण आमी चिंतता ಒಟ್ಟು लोक नोकरी मेळत की कशी मेळना तो बुद्धिवंत आसा समाजा भितर तो तेगेले वाट घेवन तो डॉक्टर जावं तो इंजिनियर जावं ना तो मास्टर जावं कोण जावन वचूं तशी बेगीन सकल असलें ना तें मिनुगारिके करचें मागेल्या समाजा पेशल जावन सांगता म्हळ्यार तेणी मिनुगारिके करचें कांय ताका प्रॉब्लम ना कसले विचारल्यार आमकां तितलें आसा पळय तितलें एक इनकम आसा तुरता देवानावर आमकां आतोरे आसा आतोरे हांव सांगता म्हळ्यार आमगे एक मिनुगारिकेक ओके तंतू कसन जाल्यार विचारल्यार आमकां आनीकूच आमी प्रबल जावचें जाल्यार सरकारान आमकां एक सॉलिड सपोर्ट दिवपाक जाला आतां कशी म्हळ्यार जाल्यार पळय मामा हांव सांगता आमगेले लोक खारवीस लोक कसो आसा विचारल्यार आमी आमच्या भितर आमगेले दुश्चट आशिल्ले आमगेन मार्क्स आशिल्ले ओटोय जाल्यार कोणाक धग घालतलो लोक न्ही कोणाकूच आज खंय गेलो तरी पोलीस स्टेशन जावं कोण धगाकोर खारीवर हल्ला हांकां कसन करपाक विचारलें जाल्यार सरकार कसन करता थोड्याची सबसिडी की मस्त आसा नाव सरकाराचें उत्तेजन दिता आसा न्यू अक्वेरियम करता की तूं जाल्यार मास्टर मार एक मिनट असो ओटले आसा म्हळ्यार तो मास्टर मारच्याक ओटलो म्हणून तो सरकार सपोर्ट करता म्हणून ते कसन आसा की सरकार सपोर्ट ते सबसिडी स्कीम आसा ती सबसिडी स्कीम कोण कोण की खावन वता लक्षांतर हे वचचे आसा आमकां जाय आशिल्लें कसलें तुमी सबसिडी स्कीम दिवन जाल्यार तरी ना आमकां कसो पळय तुमी कडिमे पर्संटार लोन दिया आज पर्शियन बोट हांव सांगलें न्ही पर्शियन बोट जालें तेन्ना आज खारवीस 1 आवर घेतले जाल्यार 100 बोट सुमार मेळटा आमकां पूण खारवी इल्ल्याच्यो व्हड कम्युनिटी मिनुगारिके करचें खारवीस तेंतलो आशिल्लें कितले विचारलें जाल्यार खाली एक 25 बोट मेळटलें तें ओनली 25 बाकी लोक आसा पळय आमी दुसऱ्या खावक बोट वचून जेवण करचें कसले विचार कसं जाल्यार विचारल्यार लोकांनी चिंतलें बोटी आज मिनुगारिकेचो आज मस्त ऑपॉर्च्युनिटी आसा म्हणल्यार कोण कोण कितें पयशे हाडून घेवन आमगेले कोणाकी धर घेवन तो एक बोट बांदून घेवन तो बंडवाळशाही कोणकी घेवन गेलो
त्यातलं पैसा आशिल्ले आमकां कसं नसलं की विचारलें जाल्यार आमकां लागीं आमकां बँका वचचें कळना आमकां शिक्षणान बी आमी पडटा आशिल्ले आमकां तेजे बागे ना कोणाक गोलमाल करून घेवन कोणाक फिश करून घेवन पयशे घेवचे आसले आमकां ते ना तशें जावन आमी मातशें रावले आमी कसं म्हणटा ते तुमी सबसिडी स्किमा बसीच्यो आमकां गुर्त करा गुर्त करून घेवन आमकां कमी पर्सेंटार आमकां तर तुमी एक आमकां बोट करचें आमकां अवकाश करून दिले रे आमी आसा पळय आमी एक 25 एक बोट रावचे आमगेले एक ग्रुपाचे आमी बोट बांदून घेवन आमी बोटे आसा पळय कोणकीय बंडावळे सही वचचे बरं आमगेले पारंपारीक कुलकसबूत आहे आतां तुमी सांगलें न्ही कडल्या किचलो आमकां बाकी ओट्टूकड वचचें जायना कळ्ळें मुखार बी ओटलो का देशाक हें बी आमगेले इंडिया बी ओटलो का नोकरी दिवचें जायना आमगेले पारंपारीक हे कुलकस कितें तशें पळय स्ट्रॉंग आसा आमचो जीव आसा तशें जावन घेवन हे टायप करून घेवन सरकारान सहकार दिलें जाल्यार आमी डेफिनेटली मुखार येताय मामा थँक्यू मस्त मस्त धन्यवाद मस्त धन्यवाद श्री अशोक कासरगोड माम त्यांनी एक कवी हृदय म्हणवर की कळलंय कसं नाही कसं नाही की म्हणलं रे तेंगेले कष्ट सांगता असताना एक हासारखे हाडून घेणं तुम्ही एक कविते पर सांगून घेणं बारी लायक रीती चालला आणि किशी म्हणलं तेंगेले म्हाका दिसता मस्त नोट्स पर करणे येवक म्हणना कुला कसं भाऊ कसले की म्हणलं डेली आशिल्लेची तर कसं नोट्स करून अशी उलग प्रबुद्ध जाऊन उलग म्हणना तेंगेले उत्तर दूक येद्र सांगल्यार पुरो येद्राक दोन दोळे आनी येवचेक साध्य आसा आनी आमगेले अशोक मामान उलयतना वरकीची आरामशे नीट कनेक्शन बसयनी येद्र घेवन बसून उलयलेले आयकले होडणे भारी लायक रीती तुम्ही तुमगेले विषय प्रस्तावना केला तशीची ह्याची विशयारी आमगेले नागराज खारवे माम आसाची हांणी पडुगडलीनिंद एक पुस्तक एक विमोचन सद्याक केलेलं आसा ते पर आमी पेपर वाजिले आसतलेची तशीची ह्यांनी मीनुगारिके ಬಗ್ಗೆ ಪುರ सांगला जल्लरी ते बोटा तुकून जळकी दवंच पुरा पळयला आनी हिनी बोटा वच्चे आमी ह्या पुरा पळय नोडताची जाल्यार समुद्र भितर ते तुफाना वच्चे ते बोटा रावचे आनी ते कश्ट कशी आनी ती बली बिसूक जाल्यार कशी एक अशी एक इन्सिडेंट जाल्यार कशी अशी जोक तर सांगता एकलो चल्लो हें बली बिसूक पळोवन बोटा तुदी रावल की नाईक बोटा तुद्दिरोबल्की अत् पळे बल बिसत म्हणून काण बल बिसून सोडके जळके दर्शक बल काही बल हंगाची ह्यो नाही तशी कितले कष्ट आसा म्हणून ते कुलकसुब म्हणाल कुठले कितले कष्ट आसा आणि ते कुलकसुब जावन कसले वरले पुराय जाणांक केलेले पुराय जाणांक कुलकसुब जाता तशें तितले कष्ट आसा तितले स्किल आसला मात ते कुला मात्र वरले त्याचे खातीर कुलकसुब जावन कुलवृत्ती जावन आयले नवे माम नवे माम तशी तुम्ही आत्ता तेजे एक मीनुगारिकेचे साहसा ಬಗ್ಗೆ उलयता म्हणून म्हाका सांगलेची एक तुमगेले उत्तर आसत कितें पूर्ल काका नमस्ते आनी कोंकणी वेदिकेर म्हाका उलोवंक दिलेले मस्त खुशी जाले केले म्हळ्यार हे फर्स्ट टायम हांव कोंकणी ते येयलेले कन्नडान पुरो बरयत आसलेले जाल्यार नारायण कारवी कुंदापूर आसा न्ही तेणी कोंकणी व्हरता तूं कोले तर कर अशी सांगत आसले हें उदकांत मासळी लायक रिती चालत रावता खंय तर मासळी खंय इंतना भायर काडले मार ते बिला बिला वदाडिता तशी म्हगेले वेपार जाले केले म्हळ्यार हांव स्कुला वयताच आसतना दर्यांत बी मासळ दर्या वयताच आसले वचत आसतना मागे बाबान सांगलें तूं लायक शीक लायक एज्युकेशन घे तूं उंचलें काम कर हें दर्याचें काम नाका तुका म्हणून सांगाक स्टार्ट केलें तशी वयता आसतना हांव डिग्री गेल्लो पुराय करीत आसलेलो तेजे बारान दर्या वयचें सकाळी 3 घंटे उठान भायर वयचें 9 घंटे येवचें बेगा रेडी जावचें आनी स्कुला वयचें हेंच मागेलें आसलेलें सांजे मातेन दहीपार जेवण जेन्ना पडे कॉलेज चक्कर घालचें तांकां धांवन येवचें 3 घंटे बोटी वयचे ओडे वयचे हेंच काम म्हाका भायर वयकाय दर्या वयकाय आनी एज्युकेशन दोनी जावकाय हें दोनी उठकन वयता आसतना मागीर म्हाका जॉब जाल्लें मंगळूर येयलो हांवें सांगलें न्ही उदकांत मातशें भायर गेल्यार कशें जाता मागे परिस्थिती तशी जालें म्हाका कसबा वयका म्हण एण्स जाता दर्या वयका म्हण एण्स जाता हांगा हांव मास्टर जावन आसा हें करचें की तें करचें द्वंद्वा जाल्यार तरी आसो हांव घरचेले एक तिंगेले शिकू आसा तूं मास्टर जावं काय मास्टर जालो एकात कसल कर जायत हांव घरा गेले तेन्ना फिशींग वयचें येयले तेन्ना मास्टर जावचें हें दोन बॅलन्स करून गेलो
तेन्ना हांव तशी करून वचत आसतना असो मागे समाजाक हांवें कसल करूं येता. हांव दूर आसा दर्याकिंत दूर आसा. आर्टिकल बरयलें हांव कसल प्रकारले 15 वर्सां हांवें मीनुगारिके करले. ह्या 15 वर्सांत कसं कश्ट आसा ते. सकाळ 3 गंटे गेले तेन्ना कसं प्रॉब्लम आसा, दर्या मद्दी कसल प्रॉब्लम आसा ते पुरो बरोवं लागलो. जयकिरण पत्रिकेत पडुगाडलिनिंद म्हण एक आर्टिकल मागीर अंकणां बरां घेवंक स्टार्ट केलें तेणे. आज 73ನೇ अंकಣ बरयले. 2 वर्सां ताणें बरयत आसा. मस्त लोक सादारण कर्नाटक ऑल ओव्हर कर्नाटका पुरो काडटाना तूं लायक बरयत आसा बरय म्हणून प्रोत्साह दित आसा. त्या कारणाक म्हाका बरोवंक गेलें. 73 कंत बरयले. हांव दर्या वयताना कसल प्रॉब्लम फेस करले कल्प हांवें पळयले ते तुमकां सांगता. कळ्ळें म्हळ्यार आमी हांगाताना उंच रोवान पळयले तेन्ना दर्या एक विशाल दर्या दिसता. दर्यांत उदक दिसता. खुशी जाता केलो लोकांक बें दिसता केलो लोकांक कशी वयचें ते व्हड व्हड वेव्स येयले तेन्ना हांवें कशी वयचें अशी प्रयाण जाता. दर्या मद्दी गेले तेन्ना सादारण एक 10 किलोमीटर 15 किलोमीटर गेले तेन्ना एक काही वरांना तुमी एक राउंड सर्कल गायला कशी रावता. दर्या आमकां सर्कल दिसता. कंप्लीट सर्कल तें मद्दी आमी केंद्र बिंदू. इडी केंद्र बिंदूतान आमी पळयले तेन्ना वाड्यार वयताना बोटीर वयताना आमी ह्या खात वचत आसाय पूर्व खात वचत आसाय पश्चिम खात वचत आसा ते पुरो कळटा. मध्य वना पडे आमकां दिसचें उदक मात्र हें उत्तराकी हें दक्षिणाकी खंयचें म्हूण कळना. तांगा वचून उबो रावले तेन्ना एक सूर्य चंद्र नक्षत्र हें पुरो अंदाजार वयकाय. सकाळ मते 3 गंटेर आमी वाड्यार बोल्लार आमी पश्चिमाक वचत वयतात आसतना खंयचे कडेन मासळ आसा ते फस्ट आमकां आतां काल एक 2 दिसां फाटीं 2 ओड गेला तांकां मासळ आसा. तेणी सांगताय 15 किलोमीटर दूर उत्तरा भागात आसा तांकां मासळ आसा म्हूण तेणी सांगून रावताय. आमी तांगा वयकाल्यार कशें वयकाय हांगा शुक्र ग्रह दिसता. शुक्र ग्रह सकाळ मातेन क्लीन दिसता. ते शुक्र ग्रहाचे आमगेले वाड्याचे फाटली सायड शुक्र ग्रहाक सायड स्ट्रेट करून दवरल्यार ते कितले दूर वयता. तितले दूर वना पडे उदक कितले संपले काय न्ही. आमी इतले दूर येयले आमी कशी काडटा. एक कबणाचे गुंड तेका म्हळ्यार एक रोप बांदून सोडचे उदकांत सोडून ते उदक कितले आसा म्हणून हातीन लॅक करचे. 1 मार 2 मार कितले ओंव आसा म्हणून लॅक करचे. 15 जाल्यार 15 हांगा येवन पावले आमी. आतां जाळ घालचे. जाळ घालचे भितर मस्त नमने आसा. तांगा वचून आमी जाळ घायले तेन्ना ओके जाळ घालून गेले आमी ताणून घेवचे हें परत जेत्ता नासतना एक वेळे आतां सकाळी जालें. सकाळी जाल्यार परत सूर्य उदय जाता खंयचे पूर्व दिकान सूर्य येयलो. आतां मासळ पुरो मान जायना पडे आमी कशें वयचे पूर्व दिका वयकाय दाडा मेळटा. ना जाल्यार आमी भायर गेल्यार लक्षद्वीपा मेळना. लक्षद्वीपा दूर दूर गेले तशी मात आनी समस्या. तेन्ना कोल करताय म्हळ्यार आमी सूर्य अंदाज हें पुरो वेव्स केकात आसा ते पुरो आयडिया करून येवचे. केलो फाटी कळ्ळें जाता म्हळ्यार फुल्ल मोडा मस्त मोडा हें जाला. जोर पावस येत आसा. पावस मोडा एकात वाव. तेन्ना कसल करचें. तेन्ना खंयचे खात म्हूण कळना. तुमगे वाड एक अशी उबात एक दिकाक जावन सोडता. आमकां दिक्क चुकता. सांगताय न्ही दिक्क तप्पी जावा म्हूण सांगताय. तशीच मरुभुमीत दिक्क तपता. मागीर रानांत दिक्क तपता. हांगा दर्यांत बी दिक्क तपता. दिक्क चुकान वयची कशी म्हळ्यार आमकां खंयचे खात वयचें म्हूण कळना. जोर पावस येत आसा. सूर्य दिकना. नक्षत्र गुज्जायना. वाव एक ह्या सायड तान येता एक फाटी ह्या सायड तान वाव येता. खंयचे खात्यान येता म्हूण कळना. मागीर मौजे म्हळ्यार वेव्स खंयचे खात्यान येता म्हूण कळना. जोर पावस येत आसा कांय कळना. काळोख ह्या टायमार आमी कोल करचें म्हळ्यार उडल सांगलें रोप सोडचे कितले आळ आसा म्हण कितले गुंड आसा तांगा 15 आसा म्हणून घेया. एक अंदाज ह्या सायड वयचे. आतां ह्या सायड वयचे. ह्या सायड गेले तेन्ना वपास आनी आमी हें सोडता कळ्ळें. ते मुर्द सोडता. मुर्द म्हणटा ताका आमी. ते मुर्द सोडचे. सोडले तेन्ना खंय तर आदिमूर जाल्ले 12 जेव्हा 13 जेव्हा येयले म्हळ्यार आमी आमगेले गांवां लागीं जायत आसाय म्हण चड येयले. 15 किंत 16 17 18 अशी जाल्ले म्हळ्यार आमी उलटा आसा तेजे उलटा वयकाय म्हण अशी आयड करून येवंक ना जाल्यार येवचें साथ दिना. आतां जोर हें तुमकां तो सायक्लोन पळयले तेन्ना कितले कश्ट येता म्हळ्यार आतां मेस्त मम सांगलें तेणी वाड बांदताय. तेणी एक त्या वाड्यात
मध्ये 2 जॉईंट करता पळय ते जॉईंट त्यांनी तेंगेले कितले कष्ट आसा कितले कराकुशल ते पुरा तिंत घालता तेणी दार एरून करलेले दर्यात कसं येत मग उतना त्यांनी एक वेव्स इतले येतर येता तिंगेल्याक तांगा तेजे 4 पटी उंच येता त्यांनी ते जॉईंट खंय केला ते ओपन जावन साध्य रावता सपोज ओपन जालें बुडान वयता वाडे गेले ते आमी पुरो उदकात त्या टायमाक कसल कर काय आतां वार ह्या सायडीन येत आसा तेन्ना वाड ऑपोजीट ताका ऑपोजीट दंड राव काय ना हांव उगी घरा वयकाय घर आमगे घरा सायड वयका म्हण आमी ह्या सायड गेले मार वराचे स्पीड एक रावता आमगेले स्पीड इंजिनाचे ते 2 स्पीड वट्टी जाल्यार वयता ना पलटी मारता वाड ताका ऑपोजीट जावन राव काय ऑपोजीट जावन रावान इंजीन आल्यार इंजीन स्टार्ट करून स्लो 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 त्या वार कितलो वखतर येता कितलो कोत रावता तितलो कोत स्लोली मुखार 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 वचचे तेन्ना एक अर्ध घंटे की 1 घंटे की 2 घंटे ते वार जायना पडे मत आनी मागीर जेवकाला आमी चड येवन जायत ना जाल्यार पलटी मारता वाडे पलटी मारता तशी सपोज आतां वाडे तेणी सांगले शिचे ते तेणी जॉईंट करले कडेन खंय तर ओपन जाल्ले अथवा ते खंय तर बिरी सोडले तो जाले अशें जावन वाड बुडांक गेले कसं करचें पोवां काय न्ही पोवां कळकायचे आमी कितले पोवां शिकताय तुमी पुरो एणसून येवं पुरो मीनुगारिके करतले पूर लोकांक पोवां येता म्हणून खंडीत पूर लोकांक स्विमींग येयना सादारण तिंत एक अर्धांशी लोकांक स्विमींग येता अर्धांशी लोकांक कांय गुतना हांव लायक पोवत आसलें तशें म्हणून म्हाजे भाव तेणी पुरो पोवताय म्हणून गॅरंटी ना तेन्ना आमी कोण पोवां काडना तांकां एक कॅन दिवची की आतां थर्माकोल आतां फ्लोटींग कोले आसल्यार अथवा ते कट जाले बोटीची एक लाकूड दिवचें अशी कोले तर करून ताका बचाव कर काय एक हांव बचाव जेवं काय नाल्यार ताका बचाव कर काय हांव बचाव जेवं काय ताका बचाव कर दोगूय जाण आमी कितले लोक गेले तितले लोक बचाव जेवंक ट्राय करता त्या टायमार पोवचे येवं कांयचे स्विमींग करतना जाल्यार दर्यांत बुडान वयता आतां हांव म्हळ्यार कैरामपणी तांडू वयता आसतले कैरामपणीत म्हळ्यार मारीबाले बिसीचे म्हणून तेन्ना ओड मारीबाले आतांचे की सान आसले आमी सान आसतना मारीबालेचे ते व्याप्ती सान जाले तेन्ना म्हळ्यार एक पालव सेरग म्हणटा न्ही एक सायड रोप तेणी उडयताय पोवान हाडकाय ते तुपान जेवं हें जेवं ते कसल आसता तरी पोवान काय ते पोवान कोण हाडताय तांकां 2 वंटे पूर लोकांक 1 वंटे उंच रावन ताणल्यार 1 वंटे ते रोप घेवन येयल्यार 2 वंटे हांव त्या टायमार कॉलेजाक स्कुला वयता टायमार म्हाका लाय पोवां येता म्हाका तांगा एक 10 रुपया 20 रुपया अशी मेळ्यार पावना ताका 2 वंटे मेळ्ळा जाल्यार उडकाय न्ही उडचें उडचें उडान ते घेवन येवचें किस्सा तुपान जालें हांव तुपान आसल्या टायमार उडल्यार ते न्यूज हांव घरा कडेन वयचे किंवा मुखार न्यूज वाचन रावता तांगा अम्मा जेवण अन्न जेवण जोर करचें तूं कसो चलता त्या नमने तुपान आसा तूं वचन उडले जाल्यार पायताना उडला जाग्रत पळय अशी जाल्यार तरी उडतालो ते खंय आमकां लाभ जाता म्हळ्यार हांव तांकां पोवां शिकलेलो दर्याबरान मागीर वडनाट म्हाका मस्त लाभ जाले लास्ट एक 2020 तुमी वाजू पुरो पेपर येयले हांगा तणीर बावी बिचात हांवें पद्मासना घालन पांयाक एक सरपळी घालन ताका एक लॉक घालन 1 किलोमीटर पावलें हांव त्या इंडिया बुक ऑफ रेकॉर्डांत रेकॉर्ड जालें ते साधने करकाल्यार मागे कुलक असो म्हाका कारण जालें हांव अत्ते व्हरता मागे चेडोबरान हांव पाठ करता आसतना हांव मागे हेमेंद सांगता मागे हांव खुशीर सांगता हांव मीनुगारिके जावन तितले कश्ट काडले हांवें आत्ते तुमगे टिचर जावन बरोवला केलें म्हळ्यार मागे कुलक असो म्हाका हांगा हाडलें हांव तांकां कसल जोडतालें मागे एज्युकेशन गायलें हांवें मागे आना कडेन जावं अम्मा कडेन जावं दूड मागता बाबा कडेन जावं पुरा दिताले जाल्यार स्वाभिमान नाका तेंगे कडेन चड दूड घेवचें नाका हांव स्वता जोडता हांव स्वता कमाई करता त्याच दूड हांव एज्युकेशन घालता म्हणून हांव एज्युकेशन घालता मागीर कुला कसब म्हाका हें शिकयलें मागीर कुला कसबान हें शिकयलें म्हाका रेकॉर्ड करूं जालें मागीर कुला कसबात हांव मस्त हें इनवॉल्वमेंट जालें हाका म्हाका आर्टिकल बरोवं जालें मस्त लोक पळयतात तेच आमगेले जीवन अनुभवाक जेवकायचे कुला कसब आमगेले पुरा हेका जेवकाय केलो फाटी कसल जाता मार तांकां अचानक जावन मम्मान सांगलें एक ओड स्टिमर येता ओड मच्छो येता ओड शीप येयले तेन्ना
सपोज हे सहान वड्यार गेले आणि तांकां इनी सहान एक वड्यार वता आसतना तांकां दिखना लागीं गेले तेन्ना काढता आता रातीचे कळत मग यांनी एक टॉर्च त्या ओड स्टीमर येता ना एक टॉर्च मारला तांकां खंय काढता तेणे येवन डिक्की मारले उदाहरण मस्त आसा तेन्ना बुडान वयता त्या टायमार तिसो टायम त्या मस्त क्रिटिकल टायम ते तिसऱ्या टायमार आणि केले पाटी मासळी भारी डेंजर तुमकां उतरवतले एक तोरके मासळे गोतासा न्ही स्टिंगरे म्हणटा ताका इरवीन क्रोकोडायल हंटर म्हणटा तो म्हणलेले ऑस्ट्रेलियांत ग्रेट वॉरियर रिपाचे कल्ला उदकांत म्हणलेले शूटिंग करतना ते मासले कांट लागून मोन गेलो तेजे मासले कांट हांगा लागले ताका आमी तोरके म्हणटात आनी वगळे म्हणून आमगे भाशेन सांगता त्या मासलेचे कांट कशे ते एक मुग्ध पाप प्राणी ते तिगे इतले वचत आसतना ताका सपोज आमी कोणी तरी गेले आमगे पांय लागले अथवा आमी ताका डिस्टर्ब केले मात धांवचे ते धांवचे पोरसाक तेजे कांट येवन आमकां लागतले कितले नंजी म्हळ्यार कितले की लोक तेजे लागले कांट लागले कुडले वंदके करताय मुतोन घेताय कल्ले म्हळ्यार तितले उरी तेजे माझे ते आता इरविना स्टोरी तुमकां गुर्त आसा माझे मामाल स्टोरी तेणे एक सान मर्गी पाती रोयचे सान मर्गी ते तिंत उब्रवा जायना सकाळी तेणी 3 गंटे तिंत बसान गेल्यार एक 12-1 गंटे अथवा संजे 3 गंटे होता अशी मुयटून बसचे पुरो काम बोल्ले कडेच उब्रवा जायना तिजेर त्या मर्गेर वयता आसतना तेणी जाळ सोडून ताणून घेत आसतना तिंत एक वगळे त्याचे स्टिंगरे आसलेले तेणी ते अशी ताणून उंच घेवचे टायमार ते जाळा काडलेले सडन ते चुकान तिंगेले सान वड्यात पळय तेजे कांट सीद जावच्यान तांकां खंय लागनाले त्या जाग्यार लागले बसले न्ही तेणी तिंगेले रोशना बिजाक लागले तेन्ना तांकां कितले दूख म्हळ्यार ते मामुली आमगे स्किनाक एक गिरवाला कशी जाता म्हळ्यार तेजे आदार सुंगव जायना तेजे दूख तितले रावता ते वचन तांकां लागले म्हणले तेन्ना कितले दूख रावतले तुमी योचना करा तेणी जेल तरी ते वल्ल घेवन ओल्लो येयले कितले तडी येत आसतना तडी येवन पावत आसतना तांकां जीव गेला तेंगेले म्हाजे आम्हाले स्वंत ब्रदर तेणे तेंगे जीव गेले म्हळ्यार तेजे तांकां गुर्त आसा ते कांट लागला कस देता ते गुर्त आसा तांकां तेजे कांट लागना पड कसल करता तेवू गुर्त आसा जाल्यार तर अचानक जावचे एक घटने कुसल करता ते कुसल जाता मात तेजे कांटो तेजे उंच सान कांट रावता उलटा रावता ते कांट अशी लागले कांट अशी काडू जायना अशी काडले मास पुरो येता हांगा मास कितवान येता ते अशी जाल्ले कांट अशी ओपन करून काडकाय नाजाल्यार सर्जरी करून काडकाय त्या विशय गुर्त आसा जाल्यार तर अवघड जाता म्हळ्यार दर्या कसप तितले सुलभ ना हांगा समय मिरवाता म्हणून सिग्नल दिले मम्मान अवकाशಕ್ಕೆ मस्त धन्यवाद आनी केन्ना तर टाइम म्हळ्यार खंडीत तेजे ಬಗ್ಗೆ मस्त विषय आसा नागराज माम एक विषय कसं संगे म्हळ्यार हांव हांगा कोण ऑडियन्स बसला तेंका ऑब्जर्व करता आशिल्लो तुमगेले मास्टली मार्चे फायल्स कशी काश्मीरी फायल्स म्हणटा पळय तशी मास्टली मार्चे फायल्स बळेच ना हांगा हॉलिवूड एक्शन मुवी येतोच की म्हणून लेखून तशीच अटेन्शन तुमगेले वयर आशिल्ले आनी कोणें एक पंदरकीची जांबा ही काणयेची तितले इंट्रस्टिंग जावन तुमगेले एक कुलप कसो सगला तुमकां एक ताटी मारून घेवन तुमकां मस्त आभार मानता नागराज माम तशीची आता आखिरी येतोची आमगेले सभाचे पॅनलिस्ट श्री प्रभाकर नाईक माम हांणी कुडमी समाजांतून येताची आमकां आतां गोतुरतले फुडें मागीर सानप्राय तेजेकिंत फुडें पुराची लायकन मांद्री न्हिदतना लायक न्हीद येता तशिल्ले आतां 25,000 हांटला न्हिदल्यार तेगे तितले न्हीद येना कसं लेक्की म्हळ्यार फुडें हिंगेले समाजाचें काम कसं नाशिल्लें म्हळ्यार नॅचरल जे खंयचे आसा पळय तणा तुकून मांद्री करचे बुट्टी हेंचे तशीची कंबळ क्रीडेक हिन्नी उरकाची ते रेडी करका जाल्यार तशी पुराची एक नॅचरल जावन घेवन हिन्ने काम करचे हिंगेले कुल कसब आशिल्ले आतां तेजे समवर्ती जावन प्लास्टीक अध्वान व्हडो फॅक्टरी बी आयलाची
बट त्या टेस्ट ते विंगडाचे नव्हे नंदमाम तशी ते एक नॅचरल जेवण आशिल्ले एक कलेगारिके कुलकसबू आता अवसान आयला आता फॅक्टरी जावच्या मांद्रीक आमी प्लास्टिका मांद्रीक न्हिदचे पडला नाक नातिले समोर न्हीद पडत की नाकी बट काला तस्मै नमः म्हणतोचे ते तुका आमी चेंजीस तोसाचे पळया आता कुडबी समाज तिने ते एक नॅचरल जेवण घेऊन करचे कसं कलेगारीक आसा तिंतू कष्ट कसले आणि मुखार तेजी फ्युचर कसले म्हणून घेऊन तेंगेले तोंडा दुखून उतर ऐकूया ನಮಸ್ಕಾರ ದೇವ್ ಬರೋಕರ ವಿಶ್ವ ಕೊಂಕಣಿ ಅಕಾಡೆಮಿಗೆ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕವಾಗಿ ನಮಸ್ಕಾರ ಗೊತ್ತಾ ಈಗ ನಾವು ಪ್ರಭಾಕರ್ ಮಣ ಮಿಗೆನಗೆ ಹಾಗೆ ನಾಡ್ ಮಾರ್ಷಲ್ಲ ನಮ್ದು ಆಗಿಲ್ಲ ಪ್ರತಿನಿಧಿನ ಅಮ್ಮಿ ಯಾ ಬಂದು ವಿಷಯ ಉಲ್ಲತನ ಆತ ಹಂಗೆ ಕುಲ ಕಸಬು ಮುಖ್ಯ ಕಸಬು ಕೃಷಿ ಪೋರ್ಚುಗದ ದಬ್ಬಳಿಕೆಯಿಂದ ಅಮ್ಮಿಗೆ ಕರಾವಳಿ ಸೈಡ್ ಏಕೆ ರಾನ್ನ ಸೈಡ್ ಬಿರ್ನೀರ್ ರನ್ನ ಸೈಡ್ ಹಾಕ ಗೂಗೆಲ್ಲ ರಾನ್ ಮೇಲೆ ಕಾಡು त्या वयतना कृषी तिंग ಈಗ रान कृषी केल्ले कृषी म्हळ्यार कृषी आनी हांगे रान काड हांगे अभय एक संबंध तिंतूग कोग मेळटा राना भितल्यान कोग मेळटा काड उत्पत्ती ते हांगे कुला सुरू केल्ले हांगे बायलोक हांगे मंदर कते मंदर म्हळ्यार ಈಗ ಈಚಿಲು ಹಾಗೆ ಕೊಂಬ ಮಂದರ್ ಮತ್ತೆ ಈಚಿಲು ಮಂದರ್ ಇದೆ ಈಚಿಲು ಮಂದರೆ ತೆಕ್ಕರು ಭಾರಿ ಕಷ್ಟ ते मंदर अडकले ಈಚಿಲು ते ಬೇರೆ ಕಡೆಯಾಗ ಆಣ ಸುಕ್ಕೋನ मागीर ते पातीक कात्तोन ते हांकार बेसून अनका ते एक बायलांत हेणेचे ते जेडेचे हेणेचे हेडन अनकर जॉईंट करको जॉईंट करून ती मंदोरी 7 फीट आनी 3 फीट नाल्यार एक डबल म्हळ्यार एक 7 फीट रुंदाक एक 9 फीट नांबाक नग हें करता आळती दिता ते मनसागे कितू आळती ते आळती करून ते ऑर्डर दिता ते करतना ते हंगे मुख हंगे जत्तीक पूर्ति अंक दोकले वा हें हाग अम्मिकन घेतले मंदरेकून इद्दचे हंगे कोट गीट कांय ना मंदरेकून इद्दचे हंगे मंदरी हंगे जत्ती प्लस हंगे ಬೇರೆ ಜತ್ತಿಗೂ ती मंदर यूज करतले ते कितू यूज म्हणल्यार त्या मंदर न्हिदले रे व्हडली न्हीद आनी एक 2-3 दिसताना मात्र चुच्चिताय ते मागीर करेक्ट जाता मागीर कडेन हासीग न्हिदलेन जाता तितू आराम ते त्यांनी तर अंते ಕ್ರಮೇಣ ಕದಲ್ಲ म्हणल्यार ಅಂತೆ ತಿಂತು ಕಾಂಪಿಟೇಷನ್ ಇಲ್ಲ ಹೆಜ್ಜೆ ಮಂದಿರಲ್ಲ ಈಗ ಪ್ಲಾಸ್ಟಿಕ್ ಎಲ್ಲ ತಾನು ಯಾಕೆ ಡಿಮಾಂಡ್ ಇದು ಉಣಿದೈತಲ್ಲ ಡಿಮಾಂಡ್ ಉಣಿತಲ್ಲ ಇದು ಹಂಗೆ ಇದು ಏಕ್ ಮಂದರ್ ಕರ್ಕಲ್ಲ ಏಕ ಬಾಯ್ಲಾಕ ಕನಿಷ್ಠ ಈಗ 3 ದಿವಸ ದೋಕೋ 3 ದಿವಸ ಮ್ಯಾನ್ಯುವಲ್ ರೇಟ್ ಗಲ್ಲರಿ ತಂಗೆ ಕೈ ಪೂರೈಸನ तितू हें मागीर तांकां पुरेसन तसले मागीर तसले नशीचनिदे मागीर गेले रॉ मेटेरियल्स हंगे बत्ती पद पेरडूर आनी अंपार हंगे ಮೂಲತ ಈಗ ಉಡುಪಿ ಎಲ್ಲ ರೀ ಬರ್ತಿ ಪೈಸತ ನಡ್ಕೊ ತೀಯನ್ ಮುಖಗಲ್ಲ ಸಕ್ಕಬಡಿ ಬೂತಿ ಬಂದನಚ್ಚ ಶೀತ ಬಂದನಿಗೇನು ಸಂಜೆ ವಸನ ತಿಂಗ ರಾನ ಸಕ್ಕಬಡಿ ಈಗ ತಿಂಗ ತ್ಯಾಗ ಕಲೆಕ್ಟ್ ಕಣು ಸಕ್ಕಬಡಿ ಅನ್ಕ ವಾನ್ಗಿನೆಚ್ಚ ಯೋ 2 ದಿವಸ ಕಲೆಕ್ಟ್ ಕರು ತಿತ್ತು ಕೋಸ್ಟ್ ಅಲ್ದೆ ಬಾಯ್ಲಾಂಕಾಗ त्या कष्ट आणि ते बस आहे आता व्हेकल आहे का ते मुख्य काही ना तितू कष्ट आलं ते एक श्रमजीवी ते हंगे कुला बस कष्ट कन ते तू एक त्यादान सुमाರು ಈಗ ಮಕ್ಕ ಬುದ್ಧಿ ಅಲ್ದನ की 40 ವರ್ಷ 25 ವರ್ಷ ಮಗುರು ಯಾಕೆ ಮಂದ್ರೇಕ್ ಮಳೆ एक 5 रुपये 4 रुपये तितू ಒಳ್ಳೆ ರೇಟ್ ಮಳೆ तितू कष्ट आता हंगे कुला बस कर तज्जन एक मांदोर इक्कून मागे बडतन भारी कष्ट आलं जेवणाक काही शीत ना काही ना एक मांदोर इक्कून ती अंगडीगन सामान काढतले तांदूळ नारलो त्याग भारी कष्ट आलं त्याग कवनाण ती ಇವತ್ತು ಅಂತಿನ ಮಾಡ್ಯಾರ ती नशीच गेले तर ते रॉ ಮೆಟೀರಿಯಲ್ನ त्यांत ಬೇರೆ ಪರ್ಯಾಯ काही दार ना ती ಅಂತ ಪೂರ नशीच गेले ಹಂಗೆ ಪೋರ್ एक ಹೋಳಿ ಇದಲ್ಲ ಹೋಳಿ ಲಾಸ್ಟ್ एक 46 कूड गट आहे त्या कूड गट आम्ही अग्ग मेळा गेलं तर आम धरणीर बसायचे काही खुर्ची दे नाही धरणीर बसून नमस्कार देते नमस्कार देताना पूर्ती प्लास्टिक मय ಯಾಕೆ ಗರ ಏಕೆ ಮಂದರ್ ನೈಲಿ ಮಂದರ್ ಅಣ್ಣ ಗಲ್ಲಿ ಆಮಿ ಕಸ್ಲೆ ಏನಿಂಗಿಲ್ಲ ಹಂಗೆ ಗರ ಎಕ್ಕಲ್ ಮಂದರ್ ಕತ್ತಾ ती मंदर तुम गल्ली अंते देवा कार्य गल्ली म्हणत यातू कंप्लीट मंदर नसीची होतो हे हाय हंगे एक सॉल्यूशन म्हळ्यार ह्या मंदर एकंते नेक्स्ट एक पर्याय दारी नाल्या रे त्या पूर्ती कुलाक कत्तोल्या कोणू ना त्या शिंकूक कष्ट
तितू परत म्हणल्यार मंदोर आनी ते करता ना म्हणल्यार ते तितू एक पर्याय एक फायलिंग करना एक कॉम्पिटिशन जाल्यार यूट्यूबा काही गाणं ಪ್ರಚಾರ ದಿಲ್ಲ म्हणल्यार ತಿಂತು ಸ್ವಲ್ಪ ಜನ ಅಲ್ಲೇ ಮನಸ್ಸು तेग ಮಂದರ್ ಕರಿಯಕ್ಕೆ ಸ್ವಲ್ಪ ರಾ ಮೆಟೀರಿಯಲ್ ಕೆಲವು ಅಲ್ಲೇ ಕಡೆ ಕಲೆಕ್ಟ್ ಕರು ಪೂರ ನಲ್ಲದೆ ಜೀವಂತವಾಗಿ ಹಂಗೆ ಹಂಗೆ ಸೋಡ್ ಹಾಂಕ ಮುಕ್ಕಾರ ಬುರ್ಗ್ಯಾನೀಗ ಹಂಗೆ ಜೊತೆ ಮಂದರ್ ಮಿಳಕ ಚಮಣ ಗೊತ್ತದ ನಾನು ಆ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ಪುರ ಮಣ ಅನ್ಯಕ್ ಕುಲಕೋಸ್ಬೋ ಹಂಗೆ ನಂಗರ್ ಹಂಗೆ ಮೂಲ ಕೃಷಿ ಕೃಷಿ मुख्य कृषी करकले रे त्या नांगर आम्ही करून घेतले नांगर धूं जतका आनी ते ताका तोळकी ते पूर आमी करून घेतात पूरक त्या खोळ्याक आनी बैलाक ते बांदतले ते दोकोशे ते पूर करून घेतले त्या पूर करतना हंगे जती पूर तेका आमी करून ಬೇರೆ ಜನ ಇಕ್ತले तितू डिमांड ಅಲ್ಲ आनी ते हे जे कब्बणा ಎಲ್ಲಿ नांगर येलेतना त्या पूर नशिचेला कोणूच ना आनी कृषी आनी ते दोत्ताने ते बैल आनी ते खोळ्याने कोस्तो ना ते पूर टिल्लार गिरेले तेवू नशिसून गेले कुलपच त्या तो सर्वनाश काही इच्छिना कत म्हळ्यार ना आनी ते म्हळ्यार ಕೆಲವು घराक एक शोक एक नांगोर दावून वताय तितले म्हटल्यार आनी काही इच्छिना ताजेर उಳಿಮೆ ತಗೊಂಡು अन्यक हंगे कंबಳ विशेष हंगे जाती कुडबी जाती म्हळ्यार कंबळाक भारी खुशी याक घरा याक ಜೊತೆ ಕೋಳಿ म्हळ्यार कोणा ते बांदून तांकां एक गम्मत करना कंबळ म्हळ्यार गम्मत उनोर्ग गम्मत म्हळ्यार तांकां एक दुडी म्हळ्यार हंगे तोंकारी म्हणटा हंगे तोंकारी तांकां एक बाशिंगा आनी तांकां बांदू रोप आनी तांकां पुरा सायत गोवरी ते कंबळ गोवर म्हळ्यार रावंड कन ते डिझायन कन तितू नाजूक डिझायन करताय आनी एक ಜೊತೆक ಹೈಟ್ ತಕ್ಕಂಥ ಡಿಸೈನ್ ಕನ್ ದೌಂಡ್ತಾನ ती गोरे उद्दी ते सुमार उसर उडक तितू याकन नाजूकन हे करतले तेव्हा आनी ते ಇದೂ हा ते एक सुमरान आनी ते काल हा ಕೆಲವು ಕಂಬಳ ते कोसोक ಟಿಲ್ಲರ್ ಗಿರಲ್ ಎಲ್ಲೆತ್ತಾನಂತೆ ಅದನ್ನ ಕೇಳಿದಂತೆ तेव्हा द्वात्ತೆಗೆ ಬಾರಿ ಉಂಡಿದಲ್ಲ ಕಂಬಳ ವಿಶೇಷ ಮಾತ್ರ तेव्हा एक काली ಅಂತ ಇದು हा तेंत इंतू ಅಂತ ಇದು ಕತ್ತೊಮ್ಮಂತ ಜಾತಕ ಇತ್ತ ಕತ್ಕೊಂಬಂತ ಕನೆಗ ಪ್ರಯೋಜನ ದಿಲ್ಲ ರೀ ಇದು ಉತ್ತೇಜನ ಇವತ್ತು ಪ್ರೊವಿಜನ್ ಪಡೋಪಡ ಅಂತ अन्यक हंगे जातीन मुक्क नट्टी गद्दे नट्टी वयताना आनी तेका जोरे आसाडी म्हण आसाडी म्हणल्यार सिक्काचे पावस येता आनी चेळे सिक्कापट्टे सी येता तेन्ना आमगे गोर्ब म्हण करता गोर्ब हंगे सांती म्हणटाय ಕೆಲವರು ಗುರಾಮ म्हणटाय ते दो कोशे ते नाल्यार हंगे नट्टे वचूं जायना हंगे वाडी दान नये म्हयने येताना तेंगे एक बळवळी म्हणून तेचे गोर्ब तरी बळवळी दितले तांकां हंगे सोडो हेगे पयले घरा गेले तेन्ना ताका कश्ट जायने म्हण गोर्ब तर दितले तितू विशेष येतले आनी ते गोर्ब नशिसून गेले आनी ती म्हळ्यार प्लास्टीक केले सुलभ क्यारी सुलभ न्ही ते त्या गोबर म्हळ्यार काही वेहिकल वयताना ते व्हरूं जायना सांगून वचको आनी ते सांगतो कोणू ना त्या पुरा वेहिकल वयता तेव्हा त्या गोर्ब मध्ये तेवू नशिसना काही ना ते हांगे आनीक हंगे दत्तीक म्हळ्यार ಅಡಿಗೆ ಒಲ್ಲಿ ಅಡಿಗೆ म्हण त्या ಒಲ್ಲಿ ಅಡಿಗೆ ಕನ್ ಇಕ್तले त्या ಒಲ್ಲಿ ಆಡೋಕ್ ಗಿಂಟು ಒಲ್ಲಿ ಗಿಂಟು ಬೀಳು म्हण ते गिंटू ಒಲ್ಲಿ ಆಡ್ತಾ ते काळ रान नरतले रान पुरा मान ಅಂತ रान काही फॉरेस्ट डिपार्टमेंट वाईल्ड लाईफ खंय गेल्यार तुमकां हिंग मारना काय हिंगेर ना काय म्हणटाय तो तेवू कशी आनी घरा कडेन एक तेंगे स्ವಂತ एक योग दोग करूपरा ते उद्योग म्हळ्यार कंप्लीट नशिसून गेले बुट्टी सलगी आनी गुळी हंगे एक मसालो धरता ते गुळी म्हणटा कुळी कुळी म्हणटा आमी कुळी कुळी तेवू करतले पळय ते मसाले गुत्त गुळी म्हणा ते गल्ले पुराग आनी तेका ಇದು कुळी आसा ते डिमांड उणी जालें ते आनी कण्ण अडके म्हणटा ते पुराग गेले रॉ मटेरियल्स ना तो ते रॉ मटेरियल्स खंय म्हळ्यार खंडित ते ಬೇಡಿಕೆ ಯಾಕೆ ಅಡುಗೆಗಳ 300-400 ರೂಪಾಯಿ ಅಡಿಕ ಅಂತ ಬೇಡಿಕೆ ಅಂತ रॉ मटेरियल ಅಂತ नशिसे गेले आनी हंगे मुखेल टायम एक तुमकां लास्ट एक क्वेश्चन निमगे म्हणून आशिल्लो आतां तुमी मंदिरीचे सांगले म्हणटा तेन्ना 5 रुपये की 6 रुपये मंदिरी मेळटा म्हणून ओरिजिनल आतां पर प्लास्टिकाचे पर आयला आतां त्याची मंदिरी करतले आसा की नाही आतां असल्यार तांचे रेट ओरिजिनल तेंका वरकी मजुरी पर पावूंक तशी एक रेट म्हळ्यार कितलो आसतलो ते मंदिरीक एक सिंगल मंदिर अंदाज एक साधारण म्हळ्यार एक
600 वयल्याने असतोच बरं 600 वयल्याने डबल मंदिरे की 700-800 रुपये पडत नाही पडत होय, ओके होय, होय. मग तुम्ही इथले वेळताना तुमगेली कुणबी समाजाचे एक कुलवृत्ती वेगवेगळे कुलवृत्ती कशी कशी कष्ट करता आशिल्ल्याची ते एक 5 रुपये 6 रुपयाचे बांधरी खर्च म्हणून ऐकूचे काम भारी विचित्र करता ओढणी मस्तीतले तुम्ही विषय हांगा सांगितला असा तुमका मस्त मस्त आभार म्हणता आता आम्ही तशीची मुखार वतोची आमगेली अखेरीक पावल्याची देवच बरं करे देव बरे करू मग अखेरी पावल्याची आता अखेरीक श्री सुरेश बाळेगामाम हांनी दिनसी व्यापार करतोची BC रोडाक दिनसी व्यापार करतोची त्यांनी तेंगेले जीवन व्यापन करतो सचे तुमगेले बग्गे दिनसी व्यापार म्हणसं म्हाका एक उडगास येईल सांगे म्हळ्यार हांव सान आसतना आम्हाला ಒಟ್ಟು दिनसी अंगडी वच्चेशिल्ले म्हाका एक एकले प्रश्न निमगेले इंचगो ಭಾರತದ ದೊಡ್ಡ ಗಣಿತಜ್ಞ ಯಾರು म्हणू हांव सांगले दिनसी अंगडी मामू म्हणून कसं म्हळ्यार थंय तेंगेले सहाय्यक कोण उरता पळय 2 किलो तांदूळ 1/4 किलो गोड ह्या म्हण तशीची मूग तशी म्हणून सांगता उरताची ह्या माम म्हणून घालता वता प्रति दिवसाक डेली रेट चेंज जाता त्याचे वेळेन 1/4 किलो कितले हे किलो कितले 3 किलो कितले आमके 1/4 किलो मूग कितले म्हणून सांगून घालका म्हणजे कॅल्क्युलेटर नाश जायना इने इतले स्पीड लॅक करतले ते एक ब्युटी कोणाक ऑब्झर्व करून उरशिनाची तसले एक दिनसी व्यापार पारंपरिक जावन घेणं दिनसी व्यापार करतो साजी जाल्यार आता मोबायलावर की दिनसी व्यापार करतले मस्त लोक राक्षस लोक आयलाची म्हणजे राक्षस म्हणजे दैत्य कंपनीಗಳು कॉर्पोरेट कंपनीಗಳು म्हणून सांगचे हांवें त्याचे निमित्त आमगेले हे मामू नाजाल्यार मडकेरी गेले च्या अंगडी च्या पिठा अंगडी अशी तशी पूर मस्त ऐकून उरतली त्या संबंध विंगड आशिल्ले तेजे आनी थंय तुका हाण केल्यार तेजे टेस्ट वरकी विंगड त्या टेस्ट तुमकां हांगा घरा कडेन ड्रॉपिंग करता पळय तीन तुका मेळना की म्हणून ते संबंध उरना ना अशी पुराची तीन तुका कसने एक समस्या आयला म्हळ्यार पुराची आमकां सादारण गुतास हें दिनसी व्यापार तुका हें जगत तुका इतलें फास्ट मुवींग तुका माम तुम्ही आता आणि काही ते पारंपरिक जावन दिनसी व्यापार चलयत वसाची कसल पंथावन तुमकां येद्र येता वसा हांव सादारण एक 100 पटकी आयला विश्वकोंकणी केंद्राक फर्स्ट टायम हांगा बसचे कळ्ळें विशय कसो म्हळ्यार हांव जिन्सा वेअर करतना म्हाका फोन येयलो अशें येवका म्हणून मात आयकल कसालें म्हणून म्हाका कळ्ळी पर एक कसो की प्रोग्राम असो जायतो म्हळ्यार हांगे तर म्हणाल तुका एक पॅनलांत बसयला म्हणून आतां म्हाका आंगेले मध्यान पुराय विसरून कसो सांगलें म्हळ्यार हांवूय 2 फावटी समुद्रा मध्य गेला त्या विशयी उलयता मस्त कॉलेजा आसतना म्हाका ते फिशींग पळोवंक म्हणून आश आशिल्ली तशी 3.5 घंटे कोण म्हणून बोकापटना येवका आमगेले क्रिकेटा फ्रेंड आशिल्लो बोकापटना येवका म्हणालो 3.5 घंट्याक वचून आमी रेडी जालेचे आमकां ताणें आपण व्हेलें मध्यान तशी बारी ते सकाळ जेतना आसा पळय ते बारी एक आनंद जाता ते पक्षी आनी पुरो येतना ते बेस्ट सीन आमगेले लायफान म्हाका आनीक ते उडगास आसा ते तांणी जाळके मस्त वेळ जालो आमी मस्त दूर गेल्लेची तेन्ना आमी यंग न्हू तशें भंयना आतां गेल्यार चल भंय जाता कळ्ळें वापस येता की बायल कितलो मोबायलांनी मेळिसना तेन्ना मोबायलय ना आशिल्ले कडेरी आमकां एक फस्ट पावट तर एक फूल कोल्लेतर म्हणचे ताका सणाची जळके कोल्लेतर एक बोट फूल कोल्लेतर मेळ्ळा तशी येतना 5 की 6 घंटे जाला ते दुसरो येयले दूर दूर मस्त दूर वचचें ना आशिल्लें दिसता म्हूण अनेक फाटी ते तांगेले हें जालें न्हू अनेक फाटी आमी एक 2-3 महिने नंतर वपासचें केलें तांगेलें जीवन कसलें सांगता म्हळ्यार हांवें हे कसले विशय सांगचे म्हळ्यार दोनूय फाटी वतना आमकां कसलेय मेळ्ळी म्हळ्यार कांय ना तशी रिटर्न येयले मात त्या बोटाच्यान कसं के म्हळ्यार आमकां वतना मात लागीं बोटाच्यान कडेन एक ओड 20 वणकी कसं की म्हळ्यार अशी दिलें तशें लेखलें आमी आतां ते तितलें वेस्ट न्हू तांगेलें लायफ ते दीस तांकां कसलेय मेळ्ळी तशी ते उडगास आसतालो म्हाका तशें हांव तांगेले विशय सुरय सांगता आनी जिन्सा अंगडी विशय कोणाले कसलें सांगता म्हणना बट आज आमी कशी सर्वायव जाता म्हळ्यार विंगड मोल येतना ते आमगेले नेचर आमकां आतां इतलें आमी गोळटरी आनी मुखारय आमी दूड करता आनी मुखारय हें करता म्हळ्यार आमी एक मस्त आशें इथं म्हळ्यार करोना नंतर आमगे हेंच चेंज जाला आतां दोनूय उत्तर करोनाचे विशय सांगता करोना फस्ट आयले दीस तुमकां गोत आसा जिन्सा अंगडी मात्र पुरो ओपन
वरनाल अंगडी पुरा बंद फर्स्ट दीस पुरा बंद ते दिवस एक फोन आयला एका म्हाका इथं म्हळ्यार राजा हांव कसलो सांगता म्हळ्यार येदोळ आमी व्यार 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 म्हणून बट एक सामाजीक आमगेले एक संबंध सूर जाल्यार करोना येता रे एक गिरायक आनी एक जिन्स अंगडीचे संबंध कसं म्हणते अर्थ जालेला एक डॉक्टर न्ही हाजी वरी कळ्ळें तशी ते आमी कसं की आमी लेखील आसपा जाय बट आमकां ते आमी समाजा एक जावका जिन्सा वेरेज मनीस आमी लेखील आनी रिटायर जेवचे आनी कोणे कसले करतालेचे आमी काही बोंचे वच्चे काश्मीराक घाते म्हूण ना तशें जायना तें साध्य ना इता म्हळ्यार आज आमगेल हांगा मस्त नमनेचे विंगडा मोर गिरप रायलेच बट तांकां आमगेल रिलेशन इम्पॉसिबल हांव तिनी आजीर आमी वता आसाची फुडें दाखून एक नंदगोपाल मामाला पेट सांगला एक कामाचें पळोवचें रिती कामाचें आमगेल कामाचें कशें म्हळ्यार ताणें कसले जाती असो तांणी आमगेल अंगडीतू आमगेल चेडूंशी ಒಂದು इथं एका सांगता म्हळ्यार हांव पयलीं तागेल हिजा म्हळ्यार पयलीं गलाट जाल्लो पुराय बंद पयलें सगळे हांव ताका कसं जाती विशयी तुमकां सांगना बट प्रत्येक तांणी स्ट्रायक केलें पयलीं एक दीस जाल्यार सगळे अंतू आमगेल्या अंगडी मात्र 4 जण आयले ताल्ले कामाचे ते इथं एका म्हळ्यार तांकां आमी तितले एक मोगान पळयताचे सेकंड गिरायकी संबंध गिरायकी संबंध कशें म्हळ्यार आमगेले प्रत्येक सादारण 50% गिरायकी आमी लायक रिलेशन दवरला खुशीरकी तेन्ना तेन्ना कॉमेडीकी कोणे आतां तसो ಕೆಲವು ವಿಷಯ ಆಮೇಲೆ कसं म्हळ्यार ನನಗೆ ಸ್ವಾಮಿ ನನಗೆ 2 ಬಗೆ ಮಾಡು ದೊಡ್ಡ ಇವರಿಗೆ ಉಂಡ ಮನೆಗೆ 2 ಬಗೆ ಕೊಡಿ ಕನ್ನಡ ರೀ ಬಂತ ಉಂಡ ಮನೆಗೆ 2 ಬಗೆ म्हळ्यार विंगड आता मार ಕೆಲವೊಬ್ಬರು आमगेले कॉमेडी पळय आसता तशें आमी एक टेन्शन माहोल डावन करून घेताचे आनी एक मास्टर बसून आशिल्लो एकलो आतां हाका आमगेले गोरवांक फीड आसता तो एकलो येयलो एकला 25 ಕಿಲೋ ಫೀಡ್ ಕೊಡಿ ಇವರಿಗೆ ಮಳೆ ತಾನು 25 ಕಿಲೋ ಫೀಡ್ ಎಲ್ಲ ದುಡ್ಡು ದಿಲ್ಲ ಅನ್ನೆಕ್ಲ ಇಲ್ಲ ಸ್ವಲ್ಪ ಹೇಳಲ್ಲ ನನಗೂ ಒಂದು ಗೋಣಿ ಫೀಡ್ ಕೊಡಿ ಮಾಡಲ್ಲ ನೋಡಿ ಇವರಿಗೆ 25 ಫೀಡ್ ಮಾಡಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾಳೆ ಮಾಸ್ಟರ್ ನಿಮಗೆ ನೀವು ಆಗ 25 ಫೀಡ್ ಹೇಳಿದಲ್ಲ ಈಗ 25 ಫೀಡೆ ನೋಡಿ ಮಾಸ್ಟ್ರೇ ಅವರು ದುಡ್ಡು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಸುರಿಗೆ ಇದು ಈಗ ಬರಿಬೇಕು ಇದು ಪೀಡೆ ಅಲ್ವಾ तशी आमगेले मस्त गिरायकी वयता आमी रिलेशन लायक करून दवरला आनी ताका म्हळ्यार 8 to 12 hours आमी काम करतना आमगेलें आरोग्य आमी पळोवपाक जाता मस्त कोपून मस्त टेन्शन घेवन मस्त हें केल्यार जायना आनी ताजे नंतर म्हगेले हॉबी ಗೊತ್ತಸ್ तुमकां घरा येतारी ಸ್ವಲ್ಪ कविता कोंकणी तशी आमी मस्त सिरियस जावन घेना अशी खुशी आमगेले वृत्ती चलासून वता आसाची जाल्यार आमगेले पुरो आयकतारी म्हाका मस्त फील जाला तेज्या आमगेले कश्ट कसले न्हय आमगेले जिनस वेपाराचे तुमगेले एदूर पळयतना आमगेले कश्ट कसले न्हय म्हूण दिसता थँक्यू मस्त मस्त आभार सुरेश मॅम तुमगेले हें विशय उलयतना म्हाका एक लास्ट आखेरीक एक जोक सांगया म्हण दिसता आसा तुमकां रेलिवेंट आसा कशें म्हळ्यार एक तुमगेले तशीची दिनसे अंगडी घालून रावेलकी तेगेले अद्रकाची व्हड मॉल ओपन जालें मॉल ओपन जालें थंय ग्रॉसरी मेळटा असो कसां करचें हे गेले अंगडीक अद्रक तेगेले मॉल ते मॉलाक ಹೆಣ್ಣು एक ಬೋರ್ಡ್ घातले ಇವತ್ತು ತೆಂಗಿನಕಾಯಿಗೆ 50 ರೂಪಾಯಿ ಮಣಿಗನು तो मॉल ಎದರಚೆನ್ ಕಸಂಗಲೆ ಇವತ್ತು ತೆಂಗಿನಕಾಯಿಯ ಬೆಲೆ 45 ರೂಪಾಯಿ ಮಣಿಗನು मगिरी हे दिनसी अंगडीचे पारंपरिक दिनसी अंगडीचे बोर्ड चेंज केले ಇವತ್ತು ತೆಂಗಿನಕಾಯಿ 40 ರೂಪಾಯಿ म्हणून गिरायक येना सगळे आयल्याची मागीर नंतर तितले भितर बोर्ड थंय चेंज कितले ಇವತ್ತು ತೆಂಗಿನಕಾಯಿ 30 ರೂಪಾಯಿ अनेक दिवस 25 ರೂಪಾಯಿ ಹೆಂಗೆಲೆ अनेकल्याला 20 ರೂಪಾಯಿ लास्ट हेण बोर्ड चेंज केले 15 ರೂಪಾಯಿ ತೆಂಗಿನಕಾಯಿ म्हणून घाले तितले भितर एक तुमगेले कोण ग्राहक आस पळय तो येवन सांगले की माम तिन्नी पुरो व्हड अंगडीचे तुम्ही पुराची तितले लॉसार विकतो असं म्हणून गुत्तस तुम्ही तेका कॉम्पिटिशन दिवका म्हणून लॉसार अशी तेंगिनकाಯಿ 15 रुपयान घालल्यार लॉस नव्हे तुमकां इतले कितले की आमी तुमगेले व्हरता तशी कॉम्पिटिशन करका म्हणून सांगले की तेन्ना तेणें सांगले कसां गे म्हळ्यार काय ना रे हांव नारळ विकत सोडून घेवन 6 म्हयने जाले
आता बोर्ड मात्र चेंज करतो असा म्हणून तशी बिझनेस करची कशी की म्हणून रेंग गेले आम्ही शिकू का म्हणून सांगतो तशी आईचे तशीच आमगेले कामाचे ना चुकून ऐकल्याक कसं की मैद म्हणू डिलीट की दिली म्हळ्यार तसले कसं की का आता जोका खातीर सांगता सर कडतो आयलो कसल मम्मा हे तुम्ही कसं दिला हे डिडीटी हे मैद नाव सांगितलं म्हण कितले रुपये देतो 10 रुपये वय वय आणि आले होतो ना आणि त्या मेरा मुये तसं अनेक 5 रुपये दी म्हणाल डिडीटी 15 मैदा मग 10 म्हणून तार यूज केला हांव जैला आशिल्लो त्या विशयी मग आणि जोग नक मामा आम्ही होणारच का जावं इतले वेळ तनक आमगेले सांगत उपस्थित आशिल्ले सर्व पॅनलिस्टाक एकुपंत धन्यवाद सांगतोची तशीच कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमीचे अध्यक्ष जावन आशिल्लो डॉक्टर जगदीश पै माम आमगेले सांगत आसाची तशीच विश्व कोंकणी भास आनी प्रतिष्ठानाचे अध्यक्ष जावन आशिल्लो नंदगोपाल शेणे सांगे माम एक विचार आता इतली जाण असायची आम्ही एक बास पुरा जाणांकी एक बांधून घालून आयची आता इतली घंटे कशी गेल्ले म्हणून गोत्ता एक भास असणं कोंकणी भास अंत कितली मोग असं म्हणून या एक वेदिके आज दाखवून दिला म्हळ्यार एक मुक्त जावन एक मुक्त कसलेय भितर दवरनाशी त्या गेले कसले अभिप्राय एक आसू का येद्रा कोण बसला ताका आस करू का अनेक तेगेले कश्ट हे पूर आसनो विंगड खंयचे भाशेंत मेळना कोंकणी ते सारस्वता एक हे तकून आयलेले तशी ताका देवाल्याक संपूर्ण आशिर्वाद आसा तशी हे भास आनी इतले जाण येवन ह्या भाशा विशयंत ಒಟ್ಟು मेळ्ळो एक विशिष्ट हे वैभवांत जावं का म्हणजे या पर्यंत एक आशे मेगेले धन्यवाद धन्यवाद सगळ्यांक हांग आयिल्ले हांग राविल्ले आनी आयकल्ले इतले वेळ बैसून इतले पॅनलिस्ट आयकले तुमकां एक मस्त मस्त आभार मानतोचे आता आमगेले संदेश जावन आशिल्लो गुरू सर्वांक नमस्कार कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमी आणि कोंकणी भास आणि संस्कृती प्रतिष्ठान मांडून हाडिले कोंकणी लीट फेस्ट ताजे आखरेचे कार्यक्रम कोंकणी कुलवृत्ती आणि आव्हान ताजे पुरक्षानो इतले लोक मानेस्ताने उलयले आणि आमकां बी कळ्ळें हे पयलींचे लीट फेस्ट जाला लेको 7 लोकांक स्टेजार बशिल्ल्यार इतले टायम जेवक आमकां आनी 40 आनी एक पंगड आसा सो तितलो लोकांक हाडचे म्हणजे सरा रे कितले वेळ जाताले म्हणल्यार आमकां एक ट्रायल एंड एरर बी जाल्लें तशें न्हू सगळ्या लोकांक बी आभार जावन डॉक्टर वसंत बांदेकर कोंकणी अकादमी सदस्य आसाची तन्नी आनी आमगेले नंदगोपाल शेणे आनी डॉक्टर के जगदीश पै हांणी हांकां आमगेले कोंकणी अकादमीचे उडगास दिवका म्हणून विचारता Gracias.